चे नाका हांगा हायरार्की ना दुसऱ्या कोणायक आमी राखनाव कोण कुटुंबाची म्हण आमी लेखताव लागशिल्ली म्हण आमी लेखताव आमी येदळूच पावल्या मुखार येवचे तस्विरेक आयते रावचे देव बरें करूं. नमन करतां तुका रोजार सायबीणी जावन आसाय तूं आमची शारोतिणी मोगान आयल्याव आमी तुजे चरणी मागोंक शिकय आमकां खालतेपणी. नमन करतां तुका रोजार सायबीणी जावन आसाय तूं आमची शारोतिणी मोगान आयल्याव आमी तुजे चरणी मागोंक शिकय आमकां खालतेपणी. नमन नमन तुका रोजार सायबीणी आम्हा सरपाक्यांची तुंगे राणी भुरगीं आमी तुजी आवय तूं आमची घाल आमचेर दीस तुजी काकुळतीची. नमन नमन तुका रोजार सायबीणी आम्हा सरपाक्यांची तुंगे राणी भुरगीं आमी तुजी आवय तूं आमची घाल आमचेर दीस तुजी काकुळतीची. देवा पुताची तूं आवय जाली तुवें तुकाच देवाक समर्पिली भावार्थी जिवीत सदांच जियेली आम्हा सर्वांक तूं आदर्श जाली. देवा पुताची तूं आवय जाली तुवें तुकाच देवाक समर्पिली भावार्थी जिवीत सदांच जियेली आम्हा सर्वांक तूं आदर्श जाली. नमन नमन तुका रोजार सायबीणी आम्हा सरपाक्यांची तुंगे राणी भुरगीं आमी तुजी आवय तूं आमची घाल आमचेर दीस तुजी काकुळतीची.
तुझ्या मी लागी सदा
जन्म दिलोय आकांक्षा उन्नी वारूंच्या माका मोगान समर्पिलोय जिविताच्या काळात पोसच्या माका क्रिस्ताक जन्म दिलोय आकांक्षा उन्नी वारूंच्या माका मोगान समर्पिलोय मोये माये देवाच्या मंदिरा नमान नमान तुका सर्गीराने सोम्याच्या रावळेरा दयेन तू पाव माका मोये माये रोपणे तुझे स्वप्नात लिपताना काळजात हजार चिंतना चिंतना गो तुझीच चिंतना Sanya vägen då moketana pausate men sunrirartana sandra duka hatandoruna wago tujira konratana काळजात हजार चिंतना चिंतना गो तुझीच चिंतना
सोधूं हांव नेणा केन्नाय लेगून लोकना ताळो गो तुजो संगीत कानार तुजे बगर सुशेग ना मोनाक कित्याक कशें दोस्ताय तूं म्हूण कळना तुका केन्नाय पळोवंक ना खंयसर सोदूं हांव नेणा Check. अपूर्व एक भोव अपूर्बायची सांज हांगासर जमो आसलेल्या तुमकां सुमेस्तांक हांव मागता आनी आशेता. अ व्हेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू गॅदर्ड हियर. कठीण दग न्ही पूण त्या मदगाती सगळ्या ह्या नमुन्यार सुबीत कनबाई सर नायल्यात आनी हाका कारण वेदीरसर सोपसो आमचो दिंडो मनाय मुखलो नवरो प्रवीण सल्डाना. प्रवीण सल्डानाक हांवें वळख करून दी जाय म्हणून ना, ह्याच वाठारांतलो हांगासरूच ल्हान व्हड जाल्लो आनी हांव ताका म्हणटा प्रवीण सल्डाना म्हळ्यार एक व्यक्ती वा एक मनीस मात्र न्ही, प्रवीण एक ब्रँड. आतां ब्रँड खंयचे 7:30 वरां उपरांतलें पयलेंचें विसर नाकात, बट प्रवीण सल्डाना म्हळ्यार एक ब्रँड. आनी हांव अशें कित्याक म्हणटा म्हूण सांगता. ताका मोगाच्यांक घरच्यांक तो प्रवीण न्ही, तो पवी. ताच्या इश्ट मंत्रांक तो प्रवीणी न्ही, पवी न्ही, तो पिली. आनी थोड्या दुबायकारांक तो दुबायचो बोळार. कॉमेडींत एकदम हुशार. कोणायच्या एका संतोशाच्या कार्याक पवी ना जाल्यार तें कार्य यशस्वी जावंक पावना. कितें एक चड उणें म्हूण बगता, पवी सुकल्या बरें बगता. आनी कोणायच्या घराक कसली दूख आयलें, कश्ट आयलें, पवी पयल्लो. तुज्या खातीर हांव मागता, मम्मी खातीर हांव मागता, आमी आसा म्हणून. आनी अशें संतोशांती दुखांती आसो आमचो इश्ट, आमची इश्टागत आनी सळावळू बज्जोडी वाठारांत मात्र न्ही. आमी इस्कालाक वताना समेत सांगात येतल्या 8वे तावन 10वे पर्यंत पवी हांगा तावन येवन आमचे गेटी कडेन रावचें. आनी डॅडी हांव आनी पवी करन सांगात, वैभव म्हजो पावी सांगात आमी इस्कालाक वचें. त्या दाळा तावन दवरली ती इश्टागत. आज हांगासर ताच्या रोसाक ताची इश्टांची गँग पळयतना तुमकां कळटा पवी लोकांक आनी इश्ट मंत्रांक कितलो लागशिलो आनी मोगासोगी म्हणून. आज पवी उरतो संतोश पावता. नाका नाका रे म्हळें आमी, नाका नाका रे म्हळें, आयकूंकूच ना. काजार जाता म्हणून चायतो जालो. आनी आज पवी न्हवऱ्या बरेंच सोबता, सोबीत दिसता. आनी पवी कितलो सुबीत दिसता पळय, ताच्या की चड प्रसिलांट्या सुबीत दिसता पळय. ही सत गजाल वय की न्ही, वय की न्ही. आतां पवीच्या लक्षिल्यांक म्हणजे ह्या वाठारांत आशिल्ल्यांक आनी ताच्या इश्ट मंत्रांक तिणें काडिल्ले कश्ट कळीत आसात. ह्या विशयान हांव आयच्या दिसा परत्यान सांगूंक वचना. तो एक फेज आशिल्लो, ते कश्टांचो एक काळ आशिल्लो. आनी त्या काळार हांवें तिका बरो करून लागशिल्ल्यान पळयल्लो आसा. दोगांय भुरग्यांक एका बऱ्या पावंडाक पावयची म्हणली तिची आशा. तांणी शिकायत जाय आनी बऱ्या कामाक पावत जाय म्हणली तिची आशा. आज ती जारी जाल्या. व्हडल्या पुताक अपूर्बायेन काजार करून दिवन 2 जाणां भुरगीं, एक सुबीत दुयेंसारकी सुनू. आनी त्या उपरांत आज परवा संपूर्ण जाता, पूण आज तिची आशा, तिच्या काळजांतली आशा संपूर्ण जाता. वय की न्ही संतोष मो ती काय घट्ट दोन ताळयो दिया बळ्या. आनी त्या कुशीन सोबतात प्रज्वल आनी तशींच दिव्या. तांकां 2 जाणां भुरगीं ट्रेसी आनी तशींच जायॉन. सामान हां ते एक नांव करेक्ट केलां. ट्रेसी थंय आसा, जायॉन कोणा वटगी आसा न्हिदला. तांचे सगळ्यांच्या तर्फेन जमलेल्या तुमकां सुमेस्तांक आयच्या ह्या संजेर
प्रत्येक तरान आमचो विकार बाप हांगासर आसा मनादीक बाप डॉमिनिक तांकां आनी तशेंच वड्याचे गुरकार हांगासर आसा बाय मॉली तांकां आनी सक्कड सोमामू बायल्डा सॉरी तप्पायतु ಒಂದು ಎರಡು ಮೂರು सूग जाली सक्कडांक ह्या घरच्या तर्फेन म्हणजे सल्डाना गेल्या तर्फेन माया मोगाचो स्वागत आमी म्हणटा स्वागत तुमकां सुस्वागत एक रोसाचें कार्य म्हळ्यार आमच्या मंगळुरी कोंकणी क्रिस्तांव समुदायांतले विविध संप्रदाय आटापता हांवें हांगा वस्ती करचें न्ही हांव बायला गांवांत आसचो थंयच्यांक जाल्यार आमी सांगाचें पडटा मुखलें कार्य कालें म्हणून पूण तुमकां पानपडू दाख कितें म्हणून हांवें सांगा जाय म्हणली गरज म्हणून बघना पूण तरी पानपडूत कशी मर्याद दिवन जमलेल्या सैर्यांक स्वागत मागचो एक आमचो कर्तव्य म्हणून आमी आज वळखून घेता आनी तुमकां माया मोगाचो स्वागत पानपडूत द्वारे दिता पप्पा सुस्तान आज मात्र न्ही हांव जाणा 5 जून सुमार वर्सां तीन चक्कान मारलो आसा आज तुसान वडसून तुसान पवीच्या रोसाक दट्टू जमलेल्या समेस्तांक पानपड उदकाची मर्याद दिता आनी म्हणटा समेस्तांक पानपड उदकाचो स्वागत म्हणटा आतां ताणी म्हणटा तुमकां शिकयचें म्हणटा आमी काल म्हणू का खंयच्यान मनाचें देव बरें करूं हें काल म्हणू का वटल्यान देव बरें करूं म्हणू का म्हणयांगी म्हाका न्ही रे तांकां रेडी हांगा जमा जाल्ल्या सर्वांक पानपड उदकाचो स्वागत न्हू ही सैरी पावल्यान गी पावल्यान रेडी आहात गी येस न्हू ही सैरी येदोळूच मठवाच्या बागलार येवन पावल्यान मागण्या उपरांत तांकां स्वागत करया म्हळ्यार ती आमकां 10 मिनटां पयलींच येवन पावल्यान तांकां भायर रावचें सारकें न्हय आमी जाल्यार 1-2 मिनटां रावयेत देखून त्या खातीर ह्या सैऱ्याक ह्या मठवाच्या बागलार थंयसर हजर आसत जाल्ल्यान तांकां प्रत्येक तरान आमी हांगासर भितर काडूंक ह्या स्वागत करूंक अपेक्षित आहां बाय रेश्मा फर्नांडीस ह्या फर्नांडीस गेले कुटाम मनेस विक्टर आनी ताचे सगळे कुटाम फर्नांडीस गेले कुटाम हांगासर येवच्याक आमच्या मदगात येवच्याक आयती आसात आमी उबे रावचे म्हणून ना बसले कडेच बसया पूण एक पवीची कूस एकदम स्ट्रॉंग म्हूण दाखोवंक जाय जाल्यार आमी ताळयांचो आवाज दिवंक जाय तांणी भितर येत आसतना बँडाच्या नादान आनी ताळयांच्या आवाजान आमी तांकां स्वागत करूंक जाय मनेस विक्टर आनी कुटाम फर्नांडीस फॅमिलीक माया मोगाचो येवकार बरो येवकार आमी मागता Nisida Mukaronce. Lagi ya, sekali lagi ya. Fernandes गेल्या कुटुंबाक आमच्या सल्डाना गेल्या कुटुंबाच्या मठवाक माया मोगाचो स्वागत आमी म्हणटा स्वागत तुमकां सुस्वागत तुमचे चेडू आमच्या ह्या खुशेन म्हळ्यार बज्जोडी घेवचे आमचो उरतो बाग आनी संतोष म्हणून आमी मानून घेता आनी आयच्या ह्या संजेच्या वेळार रोसाच्या कार्याक आमच्या मठवाक म्हणजे सल्डाना गेल्या कुटुंबाच्या मठवाक तुमकां सगळ्यांक माया मोगाचो स्वागत सुस्वागत आमी मागता आमच्या कुशीन तावन आमी हांगासर पानपड उदकाची वेवस्था केल्या तुमकां सगळ्यांक ही पानपड उदकाची मर्याद आमी दिता आनी ह्या कार्याक बरो येवकार मागता प्रज्वल आनी तशेंच बाय प्रेसिला मुखार येता पानपड उदक थंयसर दिता स्विकार करा कोणा केल्यार जाता सांगाता मेळा आनी खाणगेल्यांच सगळ्यांनी एक गडी भर तस्वीरेक एक रावचे त्या उपरांत आमकां अवकाश मेळना देखून सगळ्यांनी जाता इतलें बेगी या सगळ्या तस्वीरेक एक कडी रावा आनी त्या उपरांत तुमकां अमरनाथ कंदोरल्या बसकेक तुमी बसयेत
देव बरें करूं नव्या सैऱ्यांक जे कार्य आमी देवाच्या नांवान आनी देवाच्या आदारान प्रारंभ करता तें कार्य खंडीत जावन यशस्वी जाता पंथाक पावता आयचे कार्य आमी देवाच्या नांवान देवाच्या आदारान प्रारंभ करच्याक आमी आयती आसा ह्या कार्याचेर मात्र न्ही प्रत्येक तरान पवी हाचेर देवाचे विंसणार आशीर्वाद मागशाक आमचे बागुत्सई वेगार बाब आमच्या मदगात येवन पावल्यात मनादीक बाब डॉमिनिक तांचे लागीं आनी तशेंच वड्याचे गोरकार बाय हिल्डा आतां समाज सांगता बाय हिल्डा हिचे लागीं आनी तशेंच इन्फेंट मेरी वॉर्ड तिका कोण सांगात देता तांचे लागीं विनंती करता दये करून मुखार येवच्याक आमकां मागण्या विधीन सांगात दिवच्याक सहकार दिवच्याक विनंती करता सुमेस्तनी दायकन उबे रावच्याक आनी ह्या मागण्या विधीन भाग घेवच्याक ह्या कार्याचेर आनी तशेंच प्रत्येक तरान पवीचेर तुमचे विंसणार आनी दराळ आशीर्वाद मागच्याक लेडीज एंड जेंटलमेन रिक्वेस्टिंग ऑल ऑफ यू टू काइंडली रायज दायकन उबे रावचे ह्या मागण्याच्या विधीन भाग घेवच्याक उपकार मागता देव बरें करूं सर्वांक देव बरी सांज मागता मोगाच्या नो आमच्या बाळमुरी वडे तरबेन आयच्या रोसाच्या कार्याक मोगाचे आपोवन दिल्ल्या श्रीमती प्रशिल्ला साल्डाना तुमकां तशेंच तुमच्या संद्यांक देव बरें करूं म्हणटा सांगातास वेदीर सोपच्या न्हवऱ्याक प्रवीणाक सर वड्या घरां तरबेन रास रास उल्हास पटयता कंग्रॅच्युलेशन्स टू यू डियर प्रवीण आयचे हे रोसाचें कार्य तशेंच मुखल्या दिसा जावंक आसचें काजराचें कार्य गद्दाळयेन देवाच्या कृपेन यशस्वी जावं दी म्हूण मागता भगवंती कुर्साचे कुरवेन समेस्तांनी उबं रावचें भगवंती कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवा आमच्या निस्पनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन सोमेच्या बडव्यान मरये खबर हाडली नमान मुरये कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगाता श्री आंबिते तून सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुसचे जेजो आबळे सुमेची साकर नमान मुरये कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगाता श्री आंबिते तून सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुसचे जेजो आणि देवा सपूत मनीस सलो नमान मुरये कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगाता श्री आंबिते तून सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुसचे जेजो भगवंती देवाचे मय अम्मा पसत विनाती कर माग्या येसुम्या बड्यांच्या इजबवरी तुझ्या पुतान क्रिस्ताक मनुष्या पावन घेतले आम्ही जण जाल्या ताच्या कष्टाने कुर्सावरी जीवनपणाच्या आनंदान आम्ही संतोष पावशें कर म्हण तुझ्या लागी परत हांव त्याच क्रिस्ताक आमच्या सुम्या मारिफात आमेन महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या सस्नस विषय उदी तांकां येसुम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फंको दे समाधानान तांचो आत्मा विषय घेवन दीत आमेन मोगाचे न्हू काल आमच्या न्हवऱ्याची आंटी कालच्या दिसा सरली तिच्या खातीर आमी आज प्रत्येक तरानो एक आमच्या पातीन मानमरे भेटया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज येवं तुझे कुशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं नमान मुरे कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगाता श्री आंबिते तून सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुस्सें जेजो नमान मुरे कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगाता श्री आंबिते तून सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुस्सें जेजो नमान मुरे कृपेन बरले स्वामी तुझे सांगाता श्री आंबिते तून सदैव आणि सदैव फॉल तुझ्या कुस्सें जेजो प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताच्या जीवनपणा वरवीं संसार संतोष काय तुवें दाय केली ताचे मेवकार मरिफा ससनाचे जीवन संतोष आमकां लाभासा कर म्हूण मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मारिफात आमेन आतां आमी देवाचे उतार आयकुया मोगाच्या न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया कित्याक मोग देवातावन येता जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो देवाक तो वळखता पूण मोग करिनासलेल्यांक देवाची वळखच ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग
आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकाच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापे केलो. मोग हातूंत आटापून आसा. आमी देवाचो मोग केल्यान न्हय, बगार देवान आमचो मोग केल्यान आनी आमचे पातकांचे परिपण दिवच्या खातीर आपल्याच पुताक पाठयल्यान. मोगाचेनो देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय. कोणी मनशान देवाक केन्नाय पळोवन ना, पूण आमी एकामेकाचो मोग करून जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचोय मोग आमचे थंय संपून जाता. देवाचे उतार हे. तुम्ही बसा एक घडी. मोगाच्यानो एक मोठवणीयाळ आईच्या वचपाचेर आनी तशेंच आईच्या रोसाच्या ह्या कार्याचेर एकल्यान एका नवऱ्यान इन्विटेशन अशें प्रिंट केल्लें. वी कॉर्डियली इन्वायट यू फॉर द वेल्डिंग ऑफ जेसन विथ जेनिता. आनी सकाळां धाडलें. सकाळीं चिंतलें हें भौशा वेडिंग जावच्या. वी कॉर्डियली इन्वायट यू फॉर द वेडिंग ऑफ जेसन विथ जेनिता. हें भौशा प्रिंटींग मिस्टेक म्हणून सकाळीं ताका नवऱ्याक फोन केलें. आनी नवरो म्हणालो हें प्रिंट मिस्टेक न्हय, बगार हें हांवें आसा तशें घाल्लें. कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा जेसन आनी जेनिताच्या मोदें वेल्डिंग जाता. कशें दोन लोंकडां कुडके वेल्डिंगांत एक जातात, तशेंच एका लग्न बंदांत व्हंकल आनी नवरो एक जातात. आनी हें वेल्डिंग व्हंकले आनी नवऱ्या मदलें जावन आसा. आतां तुमी आयकल्ल्या प्रकार तो जावन आसा मोग. आनी मोग म्हळ्यार जुआंवच्या वांजेला प्रमाणे देव. आनी हेंच वेल्डिंग वेगिन्स प्रवीण आनी रेशमा मदें जावंचेर आसा. आनी तुमचें वेल्डिंग जावन आसा मोग म्हळ्यार देवूच तुमकां लागीं हाडुल्लो. देखूनच सर्व सक्रामेंता पैकी पयलो सक्रामेंत आमी 7 सक्रामेंता पैकी पयलो सक्रामेंत जावन आसा वचू लग्नाचो सक्रामेंत. कित्याक देवानच तो घडोवलो. उत्पत्ती ग्रंथांत तुमी गेल्यार थंय देवान आदांवक रचलें, आदांवतावन येवेक रचलें आनी येवेक आदांव मुखार हाडल्या तक्षणा येवेक आदांवन पोटलून धरलें आनी तो म्हणालो हे म्हज्या हाडाचें हाड, म्हज्या मांसाचें मांस. देवान तांच्या बांदाचेर आशिर्वाद घालो आनी तो म्हणालो देखून एकलो आपल्या सगळें सोडतलो आनी आपल्या बायले लागीं एक ओडटलो आनी ती दोगांय एक जीव जावन आसतलीं. जें देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये म्हूण जेजून सांगलें. तर होसू जावन आसा व्हडलो सक्रामेंत, पयलो सक्रामेंत. आनी हो इतलो उत्तीम सक्रामेंत की पोरण्या सोल्ल्यांत देवान आपल्या आनी इस्रायली मदलो संबंद ह्या काजराच्या संबंदा सरी केला. देव जावन आसा होरेत आनी इस्रायल पर्ज जावन आसा होकाल. आनी इतलें मात्र न्हय, तुमी सल्मांच्या गितां गेल्यार थंय मनशा आनी देवा मदलो अति उन्नत संबंद, आत्मीक अति उन्नत संबंद, स्पिरिच्युअल मॅरेज म्हणटा हांव, आत्मीक काजार तें लग्नाच्या सक्रामेंताक सरी केलां. देखूनच नव्या सोल्ल्याक आमी येता आसतना जेजू एका कुटुंबांत जल्मालो, एका आवय बापायक तो जल्मालो आनी ताचें पयलें अजाप ताणें काना शहरांत त्या लग्नाच्या माटवान ताणें केलें. अशें आमी पळयता लग्नाचो सक्रामेंत पोरण्या सोल्ल्यान तशें नव्या सोल्ल्यांत देवान उखोल धरला. इतलो मोलादीक जावन आसा हो सक्रामेंत. देखून प्रवी वेगिन्स रेशमा लागीं ह्या लग्नाच्या सक्रामेंतांत एकवटोवंक आयतो जाला. आनी हो जावन आसा दुसरें मॅट. पयलें तांचें लग्न करार जाल्लें आनी आतां रोस हें दुसरें मॅट जावन आसा. आनी आमी सोमेस्तांनी आज काल हें एक समारंभ मात्र न्हय, बगार ताका आमी ताचे खातीर मागा जाय आनी ताच्या त्या
तयारेंत यशस्वी आमी मागा जाय कित्याक म्हळ्यार लग्नाचो एकवट जावन आसा हे खाली बायले आडंबर न्ही तांणी सगळे तांणी मोरा म्हणसर सांगाता जिवंक आसा हाका देवाची गरज आसा आमच्या मागण्याची गरज आसा तांच्या मदें आसच्या मोगाची गरज आसा देखून मोगाच्या प्रवी होसू मोग हेंच वेल्डिंग हांव तुमकां मागतां देवाची भरपूर आशिर्वादां तूं रेशमा लागीं एकवटतना तसो देव तुजेर घालून दी आनी तुमचो लग्नाचो बांद शाश्वीत आनी सोबीत जावन दी. आता आम्ही बावटाची प्रार्थना ऐकूया. मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी लग्नाचो बेस स्वीकार करच्या जोड्यांक देवाचो मोग शिकोवंक तांकां तुज्या दैवीक मोगान बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगाळा बापा ह्या न्हवऱ्याक तूं कुरपेन बर आनी ताची लग्नाची जिणी सुकाळ कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे प्रार्थन. मोगाळा बापा प्रवीणाचे आवय बापायंक आनी तांच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तुज्या आशिर्वादांनी बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे प्रार्थन. मोगाळा बापा ह्या कुटुंबाच्या देवादीन जाल्ल्या सर सांद्यांक ससनाचो विशेव दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे. मोगाळा बापा परवां संभ्रामचे लग्नाचे कार्यक्रम तुज्या कृपेन यशस्वी कर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे. मोगाळा बापा ह्या वाड्याच्या मुखेल्यांनी आनी सर कुटुंबांनी आदर्श क्रिस्तांव जिणी जियोंक तुजे लागीं मागता हांव. बापा आमचे. आता ही सर प्रार्थना जेजूच्या मागण्या सवे देव बापाक भेटया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेले आमचितांव जशें आमची पत्कां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्गींचे बापा ह्या रोसाच्या कार्या मुखांतर तुवें आमकां सांगाता हाडिल्ल्याक तुका अर्गां दिता हांव. प्रवीणाचेर आनी ताच्या होकलेचेर रेशमाचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर तूं तुजी विसनार बेसांवां घाल. तांच्या लग्नाच्या संभ्रमाचेर तुजी दया आसूं हें प्रार्थना करता हांव. खाना शारांत लग्न पवित्र केलेल्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरसील येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुताळ सवे ओंकार मोरये आशिर्वाद दिव आमकां बगेन कुसोचे करवे निवार आमकां आमचे दवा आमच्या निस्पंदले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. एक घडी भर उबे रावल्या कडेच उबे रावया. दायकन एक घडी भर उबे रावल्या कडेच उबे रावया. ह्या जगबापांनी आज तांच्या नियाळा वेळार सारकें सांगिल्लें आसा एक लगीन वा एक रोसाचें कार्य म्हळ्यार फकत गम्मत करचे मात्र न्ही बगार पवीचेर देवाचे विंसनार आशिर्वाद आमी मागोवंक जाय. पवी खातीर आमी मागोवंक जाय. आज वेळाचो अभाव आसा. आजकाल रोसान सगळ्यांक मुखार येवन बेसांवां दिवंक अवकाश मेळना पूण आमी सगळ्यांक हांगासर आसा. आमकां खंडीत जावन पवीक बेसांवां दिवंक खुशी मौन आसा. ताकाय बेसांवाची गरज आसा. ह्या देखून हांव विनंती करता ह्या जग बापा लागीं दायकान मुखार येवच्याक सुमेश तांचे तर्फेन एक जराल बेसांव ताका दिवच्याक. मोगाचे न्हू मुखार पळया तुमी थंय भगवन कुटुंबाची प्रतिरूप ह्या इमाज भोव सोबीत सुरंगार आयल्या. म्हाका भोव सोबीत दिसलें. हांच्या लग्ना एकवटाचें तें प्रतिरूप जावन आसा. होकाल न्हवरो आनी तांच्या लग्ना बांदात हांव उपजोवची तीं भुरगीं थंय तें प्रतिरूप जावन आसा त्या भगवंत कुटुंबाचें.
हेंस बेसांव आमी प्रवीचेर आनी ताणें लग्न जावच्या रेशमाचेर आतां आमी मागया. तुमचो उजवो हात तुमी उसोन दवरया. सर्गींच्या बापा, आज प्रवी रेशमा लागीं लग्न बेसाच्या बांदांत एकवटोंक तो अत्रेकता आनी तयार जाता. सुमिया जेजू प्रवीचेर तुजें आशिर्वाद घाल. बेगीनच तो ह्या लग्ना बेसांत रेशमा लागीं एकवटता आसतना हो तांचो मोगाचो बांद घट जावं दी, थीर जावं दी आनी ससनासो जावं दी. तुवेंच सांगलां देवान जोडिलां तें मनशान मोडिनाये. आनी हेंच आमी आशेतांव तेंच बेसांव तुवें त्या भगिवन कुटुंबाचेर दिल्लें. कशें सांजुजे अवकार मुरी जेजू संगी तांणी पवित्र कुटुंब आसा केल्लें, हेंच तांचे त्या पवित्र कुटुंबाचें बेसांव आमी प्रवीचेर आशेतांव. आनी अशें तो ह्या लग्ना बेसांत रेशमा लागीं बेगीनच एकवटोन हें भोव सोबीत सुबागी कुटुंब बांदून हाडून दी. आनी आज ह्या लग्नाचें तें दुसरें मेळ तो काडटा आसतना सुमिया जेजू तुज्या आशिर्वादान आनी देण्यांनी ताका बरी भलायकी आनी तशेंच सुख समाधान ताच्या सगळ्या जिणेंत तूं फावो कर, जो जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोय आसो आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्मो तुजेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. देव बरें करूं. सुमेस्तांनी दायकन तुमची बसका स्वीकार करची. फादर मेल्विन आनी तशेंच फादर रायन आमच्या मदकात येवन पावल्यात. विनंती करता तुमी दायकन मुखार येवच्याक आनी न्हवऱ्याक बेसांव दिवच्याक. मगडावधी अपूर्बायन सोलून वेल्ल्या वडाच्या कुरकान बाहिल्डा आनी तशेंच आमचो याजक बाप तांकां आनी तशेंच मगडावधीन सांगात दिल्ल्या सुमेस तांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना एक गजाल म्हाका सांगूंक जाय. म्हज्या सगळ्या इश्टां पैकी इल्लो चडत उळवुळो म्हळ्यार वो पावी. ताणें भोवशा ताचे जिणयेंत पयल्या फावटी कोणना इतलो वेळ हालनासतना एका जाग्यार रावुल्लो म्हळ्यार तें सांगूंक जायना. मोबायल नासतना खंय आनी जालें मोबायलाची गजाल सोड. कित्याक म्हण तांगे म्हळ्यार कोणायचो तो रोस जावं दी जावं म्हजोच तो रोस जावं दी, हांगासर खंयचें कार्य जाता जाल्यार वेदी फाटल्यान खंय तें पुरो तयार जायचें. आतां नेक्स्ट वजें येवंक न्ही, ताजी सगळ्याची जबाबदारी फावी घेतालो. आज पयल्या फावटी ताका खंय वचोंक ना, हांगासरच रावच जाय. ताच्या खातीर ताचे इश्ट मंत्र तयार आसात वजें हाडच्या खातीर. तर वजें प्रारंभ करया गी. पवीची स्पेशालिटी रोसांत आज आमकां मिस जाता. बज्जोडी घरांत सगळ्यांक आमकां उडास आसा. पवी म्हळ्यार दोन संगती. एक रोस म्हळ्यार पवी जायजीत. ताका एअर इंडिया फ्लायटान स्पेशल पास केल्ले बरें पास करून दवरला सगळ्यांच्या काजारांक वचोंक रोसांक वचोंक. ताणें हेजेच पडटा. ताणें येना जाल्यार हांवें म्हणून म्हणलें रोस संपूर्ण जायना, कितें सुकोवन गेल्ल्या बरें जाता. कित्याक पवी तितल्यो बऱ्यो वोवयो कोणी म्हणूंक सकारान अपूर्बायन एकलोच रावन सक्कड वयो म्हणटा. आनी दुसरें वज्यांत उलोवचें उणें नाचचें आनी खेळचें चड. आज ताका वजें हाडूंक जायना, पूण ताच्या खातीर ताची इश्ट मंत्रां ताची गोत्रां सांगाता मेळटात आनी वजें हाडच्याक आयती जाल्यान. तर सल्डना गेल्या कुटुंबाच्या मोगान
तांचेर आशिल्ल्या मैपासान वोजे तयार जाला आदी म्हाका घरा जाल्ल्यो वरवीं आनी तशेंच जें कितें जाता तें इल्लेशें आदाराक जाय म्हणून हाडटलें खंय आतां गरज ना पावी घडटा पाज्य घडटा तांकां कांय तशें हाची गरज ना पूण जाल्यार ती संप्रदाय इल्लीशी जिवी दवरच्या खातीर आनी तशेंच इल्लेशें गम्मत करच्या खातीर आमच्या इश्टांनी बांदिल्लें वजें येवच्याक आयतें आसा येदोळूच येवच्यार आसा आमी बसले कडेच बसया ह्या वज्याची सोबाय आमी साकया नवऱ्या केल्या यजमान्या वो म्हणटात का नवऱ्याच्या बापल्यांनी मावश्यांनी मावळ्यांनी बावळ्यांनी कुटमाच्यांनी दायजांनी बांधली होजी हाण या माटवाच्या भायर येवन रावल्या भितर हाडयेत म्हणटात की ताणे घालें बावले आनी म्हणल्यार बरें जालें म्हाका येवयेत म्हणटात का ये स्वागत देव बरें करूं म्हणटात हे अंबू जना लात्रू पेद्रू या रे माटवाक वजंगरा भितर येत आसतना तांकां ताळी असो आवाज आमी दिवन स्वागत करया आमच्या माटवाक तांकां एक बरो येवकार आमी मागया ಯಜಮಾನ್ಯ ಮುಡೆ ತಿಕ್ಕೆ ಹದ್ದಿ ಮುಡೆ ತಿಕ್ಕೆ ಹದ್ದಿ ತಕ್ಲು ಅಂಸೋ tornato दिव्या अळे ओपळे रा एकडी खंय हांव सांगता पावी सांगलें म्हणचे न्ही रा आमकां तुमकां सगळ्यांनी तुमी हाडली वजी वर्त संतोषकायाची आनी दादोसकायाची जाली म्हण आमी म्हणटा आनी मुड्याक हात दिवन घरच्या यजमान्यान जर तर सकयल देव वयलो म्हळ्यार ताचो अर्थ तुमचे वजे आमकां पावले आमकां संतोष जालो
आम्ही ते वजे स्वीकार करता म्हणलं सो अर्थ आता आम्ही हांगासर मानून घेता आणि प्रज्वल मुखार येता पज्जू मुड्याक हात दिता आणि मुडो सकयल धरता आता तुका देव बरें करो ताका घट्ट ताळी असा वाज दिवया वजे आम्ही स्वीकार केले आमची अनेक 5 जाणां सुकून गेल्या कियांत आमची ती आम्ही दुबयतावन तामकां आमकां आपूण हाडल्या आमी अले तियांत या या इगिया Halamati Habibu, Halamati Habibandale, Halamati Habibu, Halamati Habibanda, Halamati Habibu, Halamati Habibandale, Halamati Habibu, Halamati Habibu. पुरण पावलिंग आमची पळ्या पळ्या वजे उकळून टाक्या वजे उकळून टाक्या पळ्या दगे धरा दगे धरा दगे धरा दगे धरा हेच पण के आमचो वो वो सांग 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 तुवें काय म्हणले रे मी सांग सांग न्ही तुमी इतले सुबीत सुबीत येता हांव कित्या मदें म्हणून मागीर हांगा पळय आमचो एक स्मॉल अबीबी पळय हांगा ते खरें ताका इंतोन पावलें पळय तुज्या हातांत खंयच्या तूं ताका कारा ते म्हणटा की ताच्या हातान धाडल्या हातांत धाडल्या म्हणटा म्हणटा. हातान धाडल्या सलाम अलैकुम वालेकुम अस्सलाम पळय गे न्ही ताका तितल्यान देता राव तू सांग बा आमी त्या गाठातोन बाई सरले रे पुता हा तेंची आमची पुरा कुटुंबाची वजी पुरा काणगून हे साल्टाना केल्या कुटुंब बारी ओढ ने ओढा रुका भाशेन आणि आमची पावीची कारभार गाठा मुसर पावली तेन तावन सगळ्यांची कुटुंबाची पुरा वजी हाण त्या बेलतांगडी गडाय पाताळ वसून पुरा त्या किचांत किच दोन गेल्ली पाय तुका गोत्ताने रोड कसो हा म्हणून एक पुटी असो जालो एक पुटी असो जालो आमचो ते चलताना कळटा त्या हांगातून आड्ड्यार करे पावताना तेंची पुरा कुटुंबाची वजी हाडली वजी आजच्या कडे त्या आड्ड्यार तोहळ्या कडे आज पळे आमचो दुकोर दवलो ने दुकोर दवलो दुखल्या पट्ट्यार म्हजो कुंपाद्री दवलो साहेबा तुजो कुंपाद्री ओय म्हजो कुंपाद्री दवलो म्हजी कश्ट म्हजी बाटली गिटली पुरो दवली कुंपाद्रीवर दवलो तेन तावन आमकां लागीं लागीं या भिकारण्या कटकडे येताना कुर्सावाड्याचे जिल्हा मेळ्ळे रे कोण म्हणले कुर्सावाड्याचे जिल्हा ते म्हणाले गुरकारामा तू रोसाक पावते ने म्हाका येवंक फुरसत ना मुजी इल्ली 2 तवशी व्हरता म्हणाले कोण जिल्लाबाईची जिल्लाबाई ताका म्हणे जायत गो जिल्ला तुजी 2 तवशी ने व्हरता ने गो म्हणे हाची तवशी म्हळ्यार काल रे पुता एक एक तवशी मोग्या भाशेन आसात हांवें म्हळें कितें गो जिल्ला तुजी तवशी मोग्या भाशेन आसात न्ही गो म्हणे ताका जिल्ला म्हणाले गुरकारामा हांवें सकाळी उठून तवशेच्या वालीक तूं बसचें म्हणाले ताका म्हळें जायत गो जिल्ला तुवें आमी म्हणे तुज्या बरी केल्ले जाल्यार ते मल्ल्याचे ऍसिड पुटून आपले वालीत करपा ती म्हणे तेंतोन ताजी तवशी पुरो हाडून येवन कशें हांगा येतना म्हज्या पुतान एक बॅरीन बॅटरी धाडली पुता बॅटरी बॅटरी ती धाडली पुता ते उदका पडून पुक्कुने मागीर हांगासर कामाला म्हणाले पुरबुले गिरेगीत रोस मुट्टा पोवडत्ते बज्जुडी मुट्टा पोवडत्ते तो एन्न ಒಂಚೂರು ತೂಟೆ ಪತ್ತನ್ ಪೋಲೆ म्हणाले तूटे तूटे सुडा आपले तूटे ते सुडी नंगा मुसरून पावले रे पुता मागीर आमचे तरणाटे कितली थकल्यान गी काय उकडून नेसा उकडले कोंब्रू न्ही ते पुरो सोडू तुझे 3 नंगा मुसर पावतना खाली कष्ट मात की तुझो दुकोर दावता कुंपाद्र दावता तवशी बोबळ्या बरी जातात काले मोग्या बरी जातात तवशी मोगे बरे ने मोगे एत्तकी गजाल तुझी एत्त गजाल जाली कुंपाद्री दावलो रे तू हांगा से पण कुंपाद्री मुडी बेरेन फंक्शन करून बसलो ते एमसी दावलो तो जाले कुंपाद्री सुकलो ने आता तुका काले जाय दुकोर इलेक्शन जोसेफ दावन बसलो भितर रांचेगुड्याक दुकोर आसा बोकडी आयल्यात कोंबी आयल्यात म्हळ्यार जेवण आसा समजलें जेवण आसा कोणे भियोवचें ना जेवण आसा मागीर आमचे आरबी म्हणाले काले पंजीदा मासा पडगे पंजीदा मासा कोण आरबियांक पंजीदा मासा करते म्हाका पाटी वसनातल्या बरी करता आमचे कामाला म्हणाले परबुले कोरीने पंजी बंद करले 3 पेर बंद तेंत जाले नंका पंजीदा मासा जाला ओ म्हाका पाटी कोरी पंडा पंजी जोसेफ रे तुले onchuru
पुरा जालें पता उकडले आसा गी तांबडे तांबडे मेळात गी आमकां तांबडे ना बट तुका तानेक मू वय खाली तानेक मू तानेक म्हणून. तानेक जाल्यार आसा रा आसा गी वय वय आसा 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 तुका तानेक न्ही तुका तानेक आमी दिन आसतना आमी एक हली मनशां न्ही सायबा तर तानेक न्ही ये तुका कळना पता हांव एक 70 वर्सां तू 30 वर्सां तुका फिट आमकां जायना तुवें तुमळे तानेक जाय आमकां ते पॅकेटीन धव्या पॅकेटीन उदक आसता ते उदक दी म्हाका ओ धव्या खाली पॅकेट बाटलीन ते उदक न्ही धव्या ओ. पॅकेटींतलें उदक जाता आमकां ओ खाली दोव्यार रत्ता हं. आमी दोळे तांबडे सोड न्हू पावी खातीर खांडा बडे मुखार पावल्या ओय गे पावी गे आतां आसा गे आमकां रा रा आसा पळय गे आळे वे टू पवीज रोस म्हूण बरयल्ले गडे फोटो खंयची हाडली अशी तिनातली ओ ओर्तो हा बीबी जाला आमकां थंय ताका आतां हांगासर लोकल बरो माल चलना ते मायकार सांगूंक जायना आणि त्या बाबतीन घरच्या येजमान्यान मुखार येवची आसा म्हूण कळ्ळें आमची ड्युटी हांवें फर्स्ट कन्फर्म केलें आसा की म्हणून आसा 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 आसल्या पुरान म्हजी एक ड्युटी ती खंयची? पयले एक नास हा. ताच्या उपरांत लिस्ट मागीर कोंप्र हाजी अवस्था पळय हागी हे ना म्हणलें जाल्यार नासी ना पोदाय ना खंयचीय ना आसा म्हणून उपरांत दित तूंय फ्रियर न्ही तशें आमी फ्रियर नान पुता आज धर्मागत तूं सुरू कर हा. नाश्ता रेडी आहात गी बँका रेडी आहात गी मडला बांधून माठो घाला रन्नी घालून रोसू केला दुखोर मारूंक धाकता पहिला कुवाळे तेंडली सिंधू वाड्या मैला नास नासूंक आमकां पहिला आज नवरे बाबाक रोस आज मागीर रोस जातास आमचे राज लखई लखई बाटली लखई पोरबू गेलो नास दाखई कोची जाऊन दी माटुवांत नवरो आता तयार झाला मलगाड्यांचे बसावून घेता माटवा मध्ये बांकार बसूंक आता बस्यो घेऊन स्त्रियो आसात राखून वोव्यो म्हणून रोस पुसूंक गाली बँकारांनी सुरुवात मागीर नासपिकी त्या कुरुवात लखई लखई बाटली लखई पोरबू गेलो नास दाखई कोजी जाऊन दी माटवांत हाय देगेवसा कसो आलो नाच कसो आलो आमचो भारी बरो आलो आता आमची बाजजोडी घराचो नाच कसो आलो म्हणी सारू भारी बरो आलो नाच मागीर हांवें तो ओजी हाडल्यांत पिंकीतोन ओजी हाडून येवन पावून आता लोकांनी म्हाका लिस्ट बरयल्या वासीन जाता सीन धरता राग धर म्हणजे रागार जातात न्ही तशें आता दाटिल्ली ओजी कितले मिनटां वाचताय ते इल्ली वास मात्र इल्ली वाचता कोणी काणी म्हणजे आताक म्हणल्या काणी मोटरा लागत्या लिस्ट ओडली ना आमचे साल्डाने केल्ले कुटा महापळे भारी ओडले रुका भाशेन आमच्या प्रवीणेच्या रोसाक अंकल ब्रिट्टो न्हू 2 गुणयो बटाटो आनी क्विंटल टोमॅटो धाडला उर्वाच्या इंदारा मोसो इंदा सोरो वा वा म्हणाने सोरो आयला वा वा म्हणा अरुवाच्या आलेसा मासो आणसा सोरो शिरवाच्या शिला मासो केळ्या सोरो काद्रीच्या कामिला मासो खासू सोरो रांदपाक लोरिनाची लोसोन
प्रीतीची पियाव श्वेताची दुध्या पावल्यांगी जेसीची बोबली रुबानाचे सोने जैसनासो गुझो कार्लोची तेंडली जितूची बिमली ओरिनाचे नार्ल लोरिनाचे बोंडे न्यूरलचे मुस्का सांगो बारी गरजा प्रवीणा न्यूरलचे मुस्का सांगो रोशनी सो कुवाळो ग्लेन्नाची तवशी मीनाबाईची मोगी ट्रेसीची गोसाळी जॉसीची पोडवणी वर्णन असो कोंबो आणि विजय सो गडाई आणि बोकडी ही पूरा वजे कुटुंबाक पाविल्यान हांवें मुझे काम केला आता म्हाका बसयल्ले कोंपरो मेळात गे ताचे पयलीं एक सांग तुवें जितानाक बिंबलीम काला म्हळी ताणें बिंबली तण्णयल्ली ताका पोरवां बारी गरजा पोरवां बारी गरजा तुजे काजार काय जाला बा सांग डेट सांग 30 येता पोरवां 30 तारखेर नवरो हांगा ताका हे घट्ट 2 ताळयो दिया पळ्या ते पूरा मायकार सांगू जायना आता तुमका काले बसायला पळय कोंपरो सीधा कोंपरो गिंपरो ना आमचेडे ते आधी जाले आता सीधा ड्युटी फ्री तो रेडी करून दवरून पाजून धरल्या पाजू मुखार पळय रोजा घरात घट्ट 2 ताळयो आवाज दिया असो पडे थांबले पुढे असो पडे थांबले पुढे असो पडे असो पडे आलं देव बरे करू बाटली पळून म्हाका एक उडास आयले इल्लो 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 सोरो पियेलो इल्लो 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 म्हणून सड सड जालो सड सड जाताना मुजा तकलेक सडलो कितले पावटी सोरो पियोन गटारांत पडलो एक दीस सोरो पियोन घरा येतलो चिडयो म्हणून गरम चिंतून दार बोडयतलो चेडवांचे ते हॉस्टेल म्हणून नेणा आसलो सोर सोर म्हणून म्हाका पोलिसांक दिलो पोलिसांनी म्हाका मारलो आनी जैलाक लपलो अमल पिरवताना मुजो मांडो तासुल्लो पोलिसांनी म्हाका धरलो आनी जैलाक लपलो अमल पिरवताना मुजो मांडो तासुल्लो फाटी आपल्या सुमार कामां आता ती पूरा तुम्ही मुखारेची रान्नी कडेची आणि ती पूरा कामां सुधारसून वरची देव बरें करूं अविन कुटिन्ना
अच्छा अपूर्बायचे वजे हाडनायिल्ल्या सर्व इश्ट मंत्रांक आम्ही देव बरें करूं म्हणटा कुटुंबदारांक आम्ही देव बरें करूं म्हणटा आनी आभार आसा वजे हाडनायिल्ल्या सगळ्यांक एक बडी ताळी आसा आवाज दिव्यांगी या वज्यान दिकत उणेपण कितें म्हळ्यार पावी वजें आडच्यान नातलो ती मात्र पूण जाल्यारय ताणें एक हफ्तान माथ्या घालून आरबियां बरी करना जालें ती बरी गजाल मुखले कार्याक आमी वता तर रोस अवे कार्याच्या प्रारंभार सांगिल्ल्या पर्यंत रोसाचें कार्य म्हणटा आसतना तातूंत जायते ट्रेडिशनल एस्पेक्ट्स सांगता मेळटात कोंकणी समुदायाची सांप्रदायिकता तातूंत दिसून वता आनी तांतली एक आसा कुवाळो कातरचो आनी तशेंच नारळ फोडचो कुवाळो कातरचो पयलें जाता कित्याक पयलें जाता कित्याक म्हळ्यार घरा सैरी आयिल्ल्या वेळार एक हप्तो घराच रांदूंक आसलें रोसाक ताचे उपरांत काजाराक घराच काजारां काडटा आसतना आनी त्या उपरांत परतापणा पर्यंत घराच सैरी रावताली तांकां रांदून वाडूंक आसलें आनी तांकां रांदून वाडूंक आसतना कुवाळो पळोवपाक प्रमुख स्थान घेतात देखून मात्र न्ही रोशाच्या रान्नी कडेन कुवाळो तयार करून दवरून देवा बापाची विंचणार आशिर्वादा त्या रोशाच्या रान्नी कडेन मागून उपरांत कुवाळो कातरून रांदपाची तयाराय प्रारंभ करचो एक सुबित्त संप्रदाय आमच्यात आसलो आज जोजफ अंकलान पुरा रांदपाची तयारी केल्या संतोष केटरसान ते तयार केल्या पूण तरी घरच्या सैऱ्यांक मान दिवच्या खातीर मावळ्यांक आज मान दिवच्या खातीर आज हांगासर कुवाळो कातरचें कार्य आसा केला तीग जण मावळे हांगासर येदोळच आसात मनेस सिरिल मनेस ऑसवर्ल्ड आनी तशेंच मनेस मॅक्सिम कुवेल्लो तुमी ते गायनी दायकन मुखार येवच्याक विनंती करता मनेस सिरिल ऑसवर्ल्ड आनी तशेंच मॅक्सिम कुवेल्लो आसात गी दायकन मुखार या तिनी मावळ्यांनी मुखार येवच्याक विनंती करता आदाळे दोन आसात खंयात मुखार म्हळ्यार हांगा येया यस तेगी मावळे अंदु ಒಂದು ಎರಡು ಮೂರು ನಂಬರ್ कोण ಒಂದು ನಂಬರ್ ಹಾ ಎರಡು कोण ಎರಡು ಒಂದು ಎರಡು ಸೀದಾ ಬಸವಳೆ ಯಾರಪ್ಪ एकलो त्या कुशीन एकलो या कुशीन मनीस मॅक्सिम दुबय तावन खाली रोसा खातीरच म्हळ्यार काजाराक रावताय न्ही रोसा काजारा खातीरच आयला देखून तुका बरो येवकार मागता आमी आनी कुवाळे हांगा आसात वो तुका आनी वो तुका यस कोणायकी राखोंक ना हांव 1 2 3 म्हणटा कुवाळो कातरचो आनी त्या बरोबर हांव तुका परत्यान उलो दिवंक ना तो उठल्या बरींच परत्यान बसचें तुवें अर्ध केल्ल्याची आनी 2 अर्धां करची कार्याची सबाय वाडोवची जायत की कट केल्या उपरांत वयर दाखोवंक फोटो पळोवन इल्लो हांसो दिवंक सुरू करुया गी 3 2 1 ताका ताळयांचो आवाज आमी दिवया देव बरें करूं म्हणटा तिनी मावळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा तुमी आनी तुमचे बसकेक पाटी वशी येता हे आवयच्या कुटुंबा तर्फेन जालें गोत्रां तर्फेन जालें दाईच्या तर्फेन आतां कोणाक आपोवचें दाईच्या तर्फेन आपोवच्याक तांणी मान दिवच्याक विंचला मानेस रेमंड मोंतेरो पाप्पाच्या कुटुंबा तर्फेन मानेस रेमंड मोंतेरो आतां मुखार येता आनी बापल्याचो स्थान तो घेता काम मुखार या नारळ फुडची विलेवरी अशी आसा कोयतो तुका कोयतो तुका नारळ तुका आनी पावीच्या हातांत आयदान दिया आमच्या चरक्या परवां काजारा तासो हातिल्लो जागृत आनी तुजोय जागृत ताळयांचो आवाज दिवया ताका ताळयांचो आवाज दिवया आनी प्रोत्साहन दिया उल्हास दिया
आमचे लागीं 2 कान्नी आसात आनी दोनी उबार कान्नींच देखून सकयल बसलूंक ना. आमकां गोत्ता आमी घराक लागशिल्ली सैरी वैगी न्हयगी म्हणून देखून दायकन विनंती करता आळया रावया पयले ती वचूं दीत मागीर आमी या खंय आमी पयले येचे म्हूण नासतना दुसऱ्यांनी उठोवंक राखा नासतना आमकां गोत्ता न्ही आमी लागशिल्ली म्हणून तुर्तान मुखार या. दादलो स्त्री म्हणलो भेदभाव नाका. जर तर आमी लागशिल्ली वयतर मुखार या इल्लो इल्लोसो नारळ कांतया ह्या कार्याची सोबाय वाडया आनी सडया. परत एक पुढच्याक विनंती करता कोणाकच राखचे नाका उठोवंक आमकां कळीत आसा कोणाक येजे म्हणून मुखार या इल्लो इल्लोसो नारळ कांतया ह्या कार्याची सोबाय वाडया सडया. देव बरें करूं. येवंक आसा जाल्यार आतांच येया म्हूण उपकार मागता. देव बरें करूं. वाल्ली पुरा करता तुमकां केदाळे तांगेर वचूंक घाल्यार सांगा इल्लें दुकरा मास रांदून दिवंक ताचें दुकरा मास म्हाका मोगाचें. थँक्यू रुबन. येस हें आतां तुका हें पवित्र ऑलरायट. एका आवयचे बाग आणि हक्क दोन्ही हे म्हणतात. एक काही आपणाच्या पुताक वा रोसाच्या दिसा एका आपल्या पुताच्या रोसाच्या दिसा या दुवेच्या रोसाच्या दिसा रोस काडचें पयलो रोस काडचें खंय हक्क आनी बाग दोन्ही आवयचें खंय. ती ना जाल्यार दुसरी गजाल पूण आसा जाल्यार तें आवयचें खंय. आनी दुसरें एका याजका उपरांत वा एका सिस्टरा उपरांत जर तर बरिल्ल्या सभे मुखार आपणाच्या पुताक वा दुवेक तेलान मागसो एक अवकाश आसा जाल्यार या कुर्साची मोर कपालाचेर काडचो एक अवकाश आसा जाल्यार ते हक्कान घेवचें खंय आवयन. तर आज
पवीचे भाग म्हणून आमी मानून घेता दोन्ही हक्कां पावलच्या खातीर ताची सुबीत आवय हांगासर आयती आसा आनी पयलो हक्क आतां ती करता आनी ती आसा आपणाच्या पुताच्या निमाण्या पुताच्या पुसून घाल्ल्या फळ्याच्या पुताच्या पवीच्या रोसाक नारळ लावन रोस काडचो एक संभ्रम आतां दिसलोन व्हरता येदोळूच आमी रोस काडला पूण ताचो आनंद आतां भरल्या सभे मुखार ती बक्षाक आयती आसा पवीच्या दोळ्यान इल्लीशी दुकां आयली तो इल्लेसो रडचो सडत तर तुमच्या थाळयांच्या आवाजान हांव विनंती करता बाय प्रसिल्ला हिचे लागीं आपणाच्या पुताच्या रोसाच्या कार्याक आतां रोस काडच्याक आणि इतल्यार ही सोबीत आवय कष्टी आवय आज वर्त संतोष पावता आपणाच्या पुताच्या दिसा रोस काडच्याक आतां वर एक कार्य सुबीत तरान फटाफट जाला मुखल्या कार्यान ती तुमचो सांगात आनी आदार आमी मागता मुखलें कार्य कितें येदोल वर एक पवी सुबीत दिसता ह्या नेसनाचेर आतां तो भितर वेता रोसाक बसच्या मुस्ताकीचेर तयार जावच्याक आनी आमच्या मदगात येवच्याक ऐतो जावन पाटी येता जितन देडो ताचे काजार परवां 30 तारखेर अकरेचे फावटी ताका अवकाश देडो रावच्याक मुखार येता आनी न्हवऱ्या बाबाक हातदन उस्तर बदलूंच्याक मुस्ताके बदलूंच्याक आनी जाता तितले विकी ते भितर वचून गिळोंक ना जाता तितले की फाटी येवच्याक विनंती करता देव बरें करूं तुमी आनी वशी येता नारळाची बोळी जरून येतात भोगणाची तळी बोरून येतात नारळाची बोळी सगळ्यांच्या अपेक्षा मेरेक सगळ्यांनी एक आशा दाखयल्ली आसा आमच्या सेंट लोशियस कॉलेजी लागीं दामण अंगडी म्हणून आसा खबर आहा मू सगळ खोडयाळकारांक खबर आसा आज पयल्या फावटी खोडयाळांत एका कार्याक दामण्णा येवन पावला यांबर पुजी इंक बरची इंका पुजी म्हणालो हा इंक बरची इंका पुजी यांबर पुजी म्हणालो तो ईर बरोडे म्हणे कित्याक सगळ लोकांनी ताका तितलो मोग दिला आत प्रीती जनकले रे करतेर ईर अದೇ प्रीतीन ಜನಕ್ಲೆ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ ಸ್ಟೂಡೆಂಟ್ ನಕ್ಲೆ ಕೊಡ್ತಾರೆ ಅವೇ ಪ್ರೀತಿಡ್ त्याच मोगान तो आज हांगासर येवन पावला ताका घट्ट ताळी हांव आवाज दिवया पयले फावटी ताणें करचें दामण अंगडी आतां उक्ती आसा कोणाक परत थंय वचूंक जाय बेलपुरी जाय चरमुरी जाय आनी कितें आसा हांव ना तुमी वशी येता ताचे कडेन विचारी येता कालें आसा तुमकां जाय तितलें तुमी काणगे येता पावी रोसाक बसूंक आयतो जावचे वरेक आनी त्या उपरांत ती उक्ती आसतलें तुमी वशी येता थंय दोन स्विकार करी येता परत एक फावटी सांगता दुसऱ्यांनी उठोंक राखा नाकात आमकां जाय न्ही या वचून सुरू करुया देव बरें करूं रसा दिसा रसा दिसा हे सैरी दैरी पुरा जमता एकाच घरा दर्याच्या काळजाची उक्ती दारा दायजी येवच्या पारा पुणवे सन्नी शिमता मात्यात हर एक केस भांगरा सरी आनी केन्नाय रंग सोना दीस आसो रोसाच्या दिसा बोरी नारळाची बोळी जरून येतात बोगणाची तळी बोरून येतात नारळाची बोळी जरून येतात बोगणाची तळी बोरून येतात
उसायेचे मळप माटोवो जाता लग्ना वेळासो आटोवो जाता रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा हे रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा हे ओव्याच्या मधुर सदा बेंडा वाजपाच्या नादा घराचे उंबरी गायता पोदा रोसाच्या माटवा पोंदा आंजा कशे सोपता रुपणे देवताना पोल्यात रोसा जरी आरी केन्नाई रंग सोना दिसे हसो रोसाच्या दिसा बोरी कर्लाची बोळी जरून घेतात भोगणाची तळी बोरून येतात नरलाची बोळी जरून घेतात भोगणाची तळी बोरून येतात उसायेचे मळप माटोवो जाता लग्ना वेळासो आटोवो जाता उसायेचे मळप माटोवो जाता लग्ना वेळासो आटोवो जाता रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा हे रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा रोसा दिसा हे
जॉय तुमकां देव बरें करूं. दामणाची आंगर थंयसर उक्ती जाल्यार तुमी थंयसर रोश येता, तुमचे मनपसंदेचे कान तुमी स्वीकार करी येता. ह्या कुशींतावन आमी रोसाची तयारी प्रारंभ करता. न्हवरो आयतो जाल्यार आमचे मदगात येवच्याक, पूण ताच्या पयले म्हाका न्हवऱ्याची खडक ताकीद आसा, ताची इन्स्ट्रक्शन आसा म्हाका. ह्या थोड्या व्यक्तींची नांवां रोसाच्या पयलेंच करी जाय म्हणून, आनी तांची नांवां काण तांकां हांव देव बरें करूं म्हणून अपेक्षिता. आजकाल कोडयाळांत रोस करचो खुशाल न्ही, वेळार जायचे, कांय कश्ट नासतना जायचे, उपाद्र जावन नजो, नेबरां कशें सांबाळून उरी जाय, हें सगळें मोतींत आसतना रोस खंय करचो म्हूण चिंत आसतना इतलो सोबीत जागो आनी ह्याच जाग्यार आमच्याच व्यक्ती बरी तांणी आमकां अवकाश करून दिल्लो आसा, आनी ती आसा बाय हिल्डा डिसोजा. हांगासर आसा गी हिल्डा बाय आसा गी? आळे हो थंय आसा, ती काय गट्टून तळी आसा आवाज दिवया पळया. देव बरें करूं म्हणटा हांव. तुज्या आदारान आज हांगासर कार्य बऱ्या रितीन जाता आसा. हिल्डा बाय देव बरें करूं तुका. दुसऱ्यान दोगा जाणांची नांवां आमी हांगासर काडूंकूच जाय खंय. तांणी एक घडी भर मुखार येवचें. तो बोकडेक दिवंक गेल्लो देखून आमी राखल्या ताच्या खातीर. आमचो रोबन आलियास मोटर आनी तशेंच रितू दोगांयनी एक घडी भर मुखार या. जाता इतलें की रप्पा जल्दी फटाक. तांकां एक दोगां जाणांक आमी मुखार आपोवंकूच जाय, तांची तोंडां दाखोवंकूच जाय. एक रोस म्हणटा आसतना ताच्या फाटल्यान जायती वावंट आसा आनी सुमार जाणांनी वावंटेक आमकां कुमोग केल्या आनी तातूंत ह्या दोगांनी हें सगळें थंड नितळाय जावं दी आनी कितें जावं दी सगळी उस्तुवारी ह्या दोगांयनी काण गेली आसा. तांकां घट्ट दोगांन ताळी असो आवाज दिवया. तांकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. तांचे वरवीं हें कार्य आनीकय सोंपलां. देव बरें करूं. नाल्यार काल्याक म्हूण सांगलें जाल्यार मुखार येना आसलो तो, देखून ताका सांगूंक वचना. आनी त्या उपरांत मनीस आमचो बज्जुडिसो यंग मॅन, एवर यंग मॅन रोनियम. रोनियम खंय हांगात ताचें घर खंय खंय येवं ना घरा तो तीन CCTV तो पळयता खंय आळे होती आळे होती ताची CCTV एकडे मुखारे ताची CCTV घरांतून सीदा भायर फोकस केल्यार सगळें ग्राउंड दिसता. आमी दुबया न्ही, आमकां ते हांगा खाल जाता म्हूण कळना. पावीक धरले आमकां सकडांक धरले आनी हे सगळें लायव्ह थंय तो युट्यूबारान येत येता. पावनांतल्याक आसो पूत ते राहुल थंय बसून मोबायलार पळयत येता लायव्ह. पळय मू देखून रोनियम तुका हे सगळ्याची सुपरविजन उस्तुवारी सचिव वो देखून ताका हे गट्टून तळे असो आवाज दिवया आनी देव बरें करूं म्हणया. थँक्यू. देव बरें करूं. आनी अक्रीक तरी गरजेन केदाळे आमची चर्चिल रॉकर्स टीम ना जाल्यार खरी हें सोबाना. आयच्या ह्या संजेक परत एक फावटी ताका उगडास काडूंक अपेक्षिता आनी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या तरणाट्यांक चर्चिल रॉकर्स टीमाक देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांक ताळी असो आवाज दिवया आनी देव बरें करूं म्हणया. आनी इतल्यार कार्याची मुख्य वंट्याक आमी वता आनी तें आसा रोसाचें कार्य. पवी बदललेल्या मुस्तायकीचेर आपल्या तरणाट्या धड्या सांगाता. आयतो आसा आमच्या मदगात येवच्याक. हांव तुमी उबे रावंक अपेक्षिना, बसले कडेच बशी येता, सगळ्यांक पळोवंक मेळटा. बसले कडेच बशी आपण ताळयांच्या आवाजान आनी बँडाच्या नादान न्हवऱ्याक आनी तशेंच देड्याक आमी आमच्या मदगात स्वागत करून दिवया. प्रवीण आपल्या देड्या सांगाता. जितू माल देडो सर्व देड्यांक हाडून आमच्या मदगात येत आसतना जितू आणि जॉस्विन तांकां ताळी असो आवाज दिवया आनी उल्हास दिया. ह्या मटवाक परत एक फावटीच्याक स्वागत करून घेया. आंग डुकती गंदा केली ताणी. तुवें बशी येत पळय. देव बरें करूं. सकड देड्यांनी सांगाता बसचें. तांच्यान एक एकल्यान खालें बरयलां पळय वाचचें. तुमकां चेर हाडया. आतां चेर कर खा चेर हाडया. अळे द सिंगल वन, द ड्रंक वन हें तुका घाला दिला म्हाका गुर्तना. द फनी वन, द ड्रंक वन तें करेक्ट. द क्रेजी वन हे सोमा. ते आपले द वायल्ड वन. वो वायल्ड म्हळ्यार शिकारे असो वायल्ड न्ही, वो दुसरो नमुनो असो वायल्ड. त्या उपरांत द पार्टी वन ते सोमा. द पार्टी वन, द वायल्ड वन, द सिंगल वन, द फनी वन. हांगा सक्कर देड्यांक एक फावटी ताळी असो आवाज दिवया आनी स्वागत म्हणया. पवीची आवय आपणाच्या दायज गोत्रां सांगता. आयती आसा आमच्या मदगात येवच्याक.
ती तेलाची वाटली घेत असतना तिथे दोळ्यान दुखां भरतात. संतोष ती पावता आपणाच्या कुटुंबादारां सांगता येवच्याक आज हांगासर या मटवाक परत एक पोटीच्याक. तर परत एक पोटी विनंती करता तुमच्या ताळयांच्या आवाजान आणि बँडाच्या नादान स्वागत करूया पवीची आवयबाई प्रेसिल्ला आणि तिच्या सांगात्यांक रोस घेऊन आमच्या मटवाक येवच्याक. ताईच्या गोत्रांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना मुखलें कार्य रोसाचें कार्य. आता रोसाचें कार्य सोलून व्हरचें कोणें एमसीन गी न्हय. रोसाक आपयल्ल्या वोवळ्यांनी तांकां अशें एक सुबीत जबाबदारी कितें गे म्हळ्यार रोसांत भाग घेवचो. आनी वो कसो भाग घेवचो वोवयो म्हणून कळटल्यांनी मात्र मुखार येचें म्हणून हांव म्हणना. तुमी मुखार जर तर आयलीं जाल्यार ताचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार तुमी रोसांत भाग घेतात म्हणून. देखून कितलीं येतात तितलें बरें. येवंक नाका आमी तुमकां फोर्स करिना पूण आयल्यार संतोष पावता म्हूण म्हणटा. आनी इतलेंच म्हणटा जर तर तुमकां वोवयो सांगूंक कळना कांय व्हडना जापी दिवंक जातात न्ही आमी जापी दिवया. देखून तुमचे लागीं म्हजी खालती आनी मोगाचो उलो तुमकां एकच फावटी करता. कोणाक जाता तांकता आनी खुशी मोन आसा दुसऱ्यांनी उठोवंक राखनासतना मुखार या. एक उडास दवरा बाजोडीच्या हर एक रोसांत पवीन वोवयो म्हळ्यात. पवीन आमकां सांगात दिला आनी वो कसो आमी पाटी दिवचो गी म्हळ्यार हाका एकच वाट आमी मुखार येवचें आनी ताका सांगात दिवचो. देखून हांव तुमचे लागीं विनंती करता जाता तितल्या जाणांनी जाता जाल्यार मुखार या. हांगासर फाटल्यान दरबस्त अवकाश आसा रावच्याक आनी तशेंच वोवयांक जापी दिवच्याक. तुमकां मोगाचो उलो दिता. तुमी आयल्यार आमकां संतोष. तुमी आयलीं जाल्यार आमकां भारी संतोष. आनी जितलीं चड जाणां तितलो चड आमकां संतोष. मुखार या. वोवयो सांगा जायच म्हणून ना जापी दिया. कार्याची सोबाय वाडया आनी चडया. बजजुडीच्या ह्या वाठारांत परत एक वडीच्याक वीज दिवे परजळतात. बुरिल्ल्या काळजान बाय प्रेसिल्ला आयती आसा आपणाच्या पुताच्या कपलाचेर कुर्साची मोर काडच्याक. सभारांची कार्य सोबयल्लो पवी आयतो आसा रोस ताका पुसच्याक पयल्या पोवटीच्याक आनी अकरेच्या पोवटीच्याक 9 रोस जावन रोसान ताका आज न्हाणोवच्याक आमी आयती आसा. तर गळाय कित्याक मोगाचो न्हू तुमच्या सगळ्यांच्या बेसावान मालगड्यांच्या बेसावान सगळ्यांचो येवंक जायनातल्याचो उगडास काडून सरिल्ल्यांच्या ससनाक तांकां विशय मागून आयच्या ह्या संजेर बाजोडींत प्रवीण सल्डाना हाचे रोसाचे कार्य प्रारंभ जाता. अशें महिमा बापा महिमा पुता महिमा स्पेरे संता कुरपेच्या दिसा हांगा रोसो केला. ओवे संता कुरपेच्या दिसा हांगा रोसो केला. महिमा बापा महिमा पुता महिमा स्पेरे संता
कुरपेच्या दिसा हंगार सुकेला ओवे संता कुरपेच्या दिसा अंगार सुकेला अप्रोसो हाडन दवरिला बंका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बंका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा अप्रोसो हाडन दवरिला बंका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बंका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा अप्रोसाचे बशे बंगार असो बोवर रोसाक बसला कुवर आमचो हरयत बाब ओवे बवर रोसाक बसला कुवर आमचो वरयत बाप अप्रोसाचे बशे बंगार असो बोवर रोसाक बसला कुवर आमचो हरयत बाब ओवे कुवर रोसाक बसला कुवर आमचो वरयत बाप आडसार नारल ते मेटेन कारवो स्पेरे सांत पारवो हरयताच्या बुजा वयर ओवे कारवो स्पेरे सांत पारवो वरयताच्या बुजा वयर आडसार नारल ते मेटेन कारवो स्पेरे सांत पारवो हरयताच्या बुजा वयर ओवे कारवो स्पेरे सांत पारवो वरयताच्या बुजा वयर रोसकाडच्या यजमानी मोणी धरला ते सावो बाळमोरयेचे बेसांव आमच्या हरयताक ओवे ते सावो बाळमोरयेचे बेसांव आमच्या हरयताक रोसकाडच्या यजमानी मोणी धरला ते सावो बाळमोरयेचे बेसांव आमच्या हरयताक ओवे ते सावो बाळमोरयेचे बेसांव आमच्या हरयताक बेसांव मागून हरयत बसला बंका दिश्ट लावन सर्गा जेजू मोरयेचेर ओवे बंका दिश्ट लावन सर्गा जेजू मोरयेचेर बेसांव मागून हरयत बसला बंका दिश्ट लावन सर्गा जेजू मोरयेचेर ओवे बंका दिश्ट लावन सर्गा जेजू मोरयेचेर तिळेल तेलावर नारलेल तेल मेल ह्या तेलाचो कुरीस हरयताच्या कपालार ओवे मेल या तेलाचो कुरीस हरयताच्या कपालार कनिंगले तेल मनो कपली काढलो कुरीस वैकोटीस जेजू क्रिस्त वरयता बेसांव देव ओवे कुरीस वैकोटीस जेजू क्रिस्त वरयता बेसांव देव कनिंगले तेल मनो कपली काढलो कुरीस वैकोटीस जेजू क्रिस्त वरयता बेसांव देव ओवे कुरीस वैकोटीस जेजू क्रिस्त वरयता बेसांव देव आल्याच्या दोसीक साखरीचे मेल पांच तेंबे तेल हरयताच्या कणे घाल ओवे मेल पांच तेंबे तेल हरयताच्या कानी घाल आल्याच्या दोसीक साखरीचे मेल पांच तेंबे तेल हरयताच्या कणे घाल ओवे मेल पांच तेंबे तेल वरयताच्या कानी घाल सकाळी उठून मोगरे घालो शिवर रोसाक बसला कुवर आमचो वरयत बाप ओवे शिवर रोसाक बसला कुवर आमचो हरयत सकाळी उठून मोगरे घालो शिवर रोसाक बसला कुवर आमचो वरयत बाप ओवे शिवर रोसाक बसला कुवर आमचो हरयत सकाळी उठून रण्णी सो काढलो गोबर सगळ्या गावार कोबार प्रवीणा रोसू म्हणून ओवे गोबर सगळ्या गावाक खबर प्रवीणाक रोसू सकाळी उठून रण्णीसो काढलो गोबर सगळ्या गावार कोबार प्रवीणा काजार रोस म्हणून ओवे गोबर सगळ्या गावाक खबर प्रवीणाक रोसू उदे उदे दिसा उदे ताना तामसो संद्रे मासो आरसो आमचो हरयत बाब ओवे तामसो संद्रे मासो आसरो आमचो हरयत बाप उदे उदे दिसा उदे ताना तामसो संद्रे मासो आरसो आमचो हरयत बाब ओवे तामसो संद्रे मासो
आसरो आमचो वरेत बाप. मोगूस कांडून मुगाची केली दाळ आपुरबायेचो बाळ आमचो हरेत बाब. ओवे दाळ आपुरबायचे बाळ आमचो वरेत बाप. मोगूस कांडून मुगाची केली दाळ आपुरबायेचो बाळ आमचो हरेत बाब. ओवे दाळ आपुरबायचे बाळ आमचो वरेत बाप. गोवासो उंडो तुपान ता पहिला मोगाना पहिला यजमानीन समेस्तांक. ओवे आपयला दोगाना पहिला यजमानी समेस्तांक. गोवासो उंडो तुपान ता पहिला मोगाना पहिला यजमानीन समेस्तांक. ओवे ता पहिला मोगाणा पहिला यजमानी समेस्तांक. मोड मोंदरनेक जाल्या शेळ सरदांजा गेल्या सल्या काणी मात्या तेल. ओवे केल्या कानी मात्या तेल. आकाशी मोड मोंदरनेक जाल्या शेळ सलदांजा केल्या सल्या काणी मात्या तेल. ओवे शेळ सलदाना केल्या सल्या मात्या सरगरसच्या बँक आड गाला रुको एक गळय दुको वरेता बापायक तुझ्या. दुको एक गळय दुको वरेता बापायक तुझ्या. बँक आड गाला रुको एक गळय दुको वरेता बापायक तुझ्या. दुको एक गळय दुको वरेता बापायक तुझ्या. रणांत बोवात मोनांत रडात आमचो हरेत बाब. बोवात रणांत रडात आमचो हरेत बाब. रणांतलो किर रणांत बोवात मोनांत रडात आमचो हरेत बाब. ओवे बोवात मोनांत रडात आमचो हरेत बाब. हरेता बाबा कितें तुका उणें बापयनातले तुजें दुबळें जिणें. ओवे उणें बापयनातले तुजें दुबळें जिणें. हरेता बाबा कितें तुका उणें बापयनातलें तुजें दुबळें जिणें. ओवे उणें बापयनातलें तुजें दुबळें जिणें. म्हणून नाका करून चिंता बापाय सारको मान वरेता भाऊ देता. ओवे चिंता बापाय सारको मान वरेता भाऊ दिता. म्हणून नाका करून चिंता बापाय सारको मान वरेता भाऊ देता. ओवे चिंता बापाय सारको मान वरेता. फुल पोलन मोळांत पडला मागोन दडला वरेता बापायन तुझ्या. ओवे पडला मागोन दडला वरेता बापायन तुझ्या. फुल पोलन मोळांत पडला मागोन दडला वरेता बापायन तुझ्या. ओवे पडला आमच्या वळांतल्यान सोडून गेली कुर्ली तुझ्या नशिबान उरली वरेता आजी तुझी. ओवे कुर्ली तुझ्या नशिबान उरली वरेता आवय. आमच्या वळांतल्यान सोडून गेली कुर्ली तुझ्या नशिबान उरली वरेता आवय आजी तुझी. ओवे उरली तुझ्या नशिबान उरली वरेता आजी तुझी. रोसाच्या रानीन दवरला तोंदोर रोसाक बसल्यात वांदोर हरेता देडे तुझे. ओवे तोंदोर रोसाक बसल्यात वांदोर हरेता देडे तुझे. रोसाच्या रानीन दवरला तोंदोर रोसाक बसल्यात वांदोर हरेता देडे तुझे. ओवे तोंदोर रोसाक बसल्यात वांदोर हरेता देडे. दाखो मुड्डून दाक्यांसी केलो वाईन आताय मारतात लाईन वरेता आवयक तुझ्या. ओवे वाईन आताय मारतात लाईन हरेता आवय दाखो मुड्डून तुझ्या. दाकांसो केलो वाईन आताय मारतात लाईन वरेता आवयक तुझ्या. आताय मारतात लाईन हरेता आवय तुझ्या. अप्रोसाची बशी दावी गी उजवी पयलो रसू पुस्ता वरेता आवय तुझी. उजवी पयलो रसू लायतात हरेता आवय तुझी. अप्रोसाची बशी दावी गी उजवी पयलो रसू पुस्ता वरेता आवय तुझी. पयलो रसू पुस्ता हरेता आवय तुझी. आवय रोस पुस्ता मोनान कितें चिंता
बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक आवय रोस पुसता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक सकाळी काडली फुलां सांजेर बावली आलमांव पावली या रोसा लागी ओवे पावली आलमा पावली या रोसा लागी सकाळी काडली फुलां सांजेर बावली आलमांव पावली या रोसा लागी ओवे पावली आलमा पावली या रोसा लागी ओवे गोस बावो बसा रोसा वरता नीट बोस गरा मुकल्या रुकार तोरांसो गोस बावो रोसो पुस्ता होरेता नीट बोस ओवे गोस बावो रोसो पुस्ता वरता नीट बोस रोसो लयता मनान किते चिंता बरे पोनो मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक कोणी रोसो पुस्ता मनान किते चिंता बरे पोनो मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक यजमानीच्या तंत बंगार सो चुडो सगळो बरला वाडो वरेताच्या मटवांत ओवे सुडो सगळो बरला वाडो वरेताच्या मटवांत सो उंडो तुपान ता पहिला मोगाना पहिला यजमानेन समेस्तांक ओवे पहिला मोगाना पहिला यजमानेन समेस्तांक आणि इतल्यार रोस पुसूंक रोस पुसूंक अवकाश आसा सगळ्यांनी मुखार येवंक आसा हांव पयलें तूं पयलें म्हूण पळयनासतना कोणा सगळ्यांक रोस पुसूंक आसा दायकन मुखार या राखचें नाका कार्य वेळार सुरू केलां सगळ्यां वेळार आयल्यांत जाता इतलें विकी कार्य सुबीत करून सोंपोवंक प्रयत्न करया विकी मुखार या रोस पुसया हातून दोन गजाली आनी सांगूंक आसात एक पवीक मात्र रोस पुसच्याक ताचो मात्र रोस ताच्या उजव्या आनी दाव्यांक बसल्यांक परवांचो रोस पुसूंक आसा त्या दिसात आमी रोस पुसया ताच्या उपरांत आनी एक गजाल पावईन आमकां खालें केलां तें आमी ताका पाटीन दिवंक आसा पूण हांगा न्हय दिगणो विनंती करता जें कितें रोसा उपरांतलें कार्य आसा हें हांव MC जावन न्हय ताचो इश्ट जावन सांगता कर्मा इज बॅक ताका पाटी दिवंक उत्ता पूण आमी दुसऱ्या कडेन दिया हांगा मात्र रोस मात्र पुसच्याक विनंती करता इतल्यार मुखलें कार्य प्रारंभ करया रोस पुसता मनान कितें चिंता बरे फोनो मागता तुझ्या फुडाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक उरपाच्या न्हयत दोंपोर बरो कुबे मुंडासगार उबे होरेता मवळे तुजे ओवे कुबे मुंडासगार उबे होरेता मवळे तुजे खाजाराच्या मटवा शिरो तिगी पान पयलो दिया मान वड्याच्या गुरकारनीक ओवे पान पयलो दिया मान वड्याच्या गुरकारनीक खाजाराच्या मटवा शिरो तिगी पान पयलो दिया मान वड्याच्या गुरकारनीक ओवे पान पयलो दिया मान वड्याच्या पावसाच्या उदकाक जलान दवरल्या बल्दी वतून दिया कालदी वड्याच्या गुरकारनीक ओवे बल्दी वतून दिया कालदी वड्याच्या पावसाच्या उदकाक गुरकारनीक जलान दवरल्या बल्दी वतून दिया कालदी वड्याच्या गुरकारनीक ओवे बल्दी वतून दिया कालदी वड्याच्या पिलेकुळाच्या गुरकारनीक पारकांत आसा व्हडलें शिवू आनी लागचें ना इवू आमच्या वरेताक ओवे शिवो आनी लागचें ना हिवो आमच्या वरेताक पिलेकुळाच्या पारकांत आसा व्हडलें शिवू आनी लागचें ना इवू आमच्या वरेताक ओवे शिवो आनी लागचें ना हिवो आमच्या वरेताक आमच्या बेटांत किर्लात घाल्या भाजी मोगाची आजी आतां रोसो लायता ओवे भाजी मोगाची आजी आतां रोसो लायता आमच्या बेटांत किर्लात घाल्या भाजी मोगाची आजी आतां रोसो लायता ओवे भाजी मोगाची आजी आतां रोसो लायता वडा तुजें फळ कावळ्या तुजें कजें
आजेन रोसू पुसचे होरेता बाग तुजे ओवे कजे आवैन रोसू पुसता होरेता बाग ओडा तुजे तुझे फळ कावळ्या तुझे कजे आजेन रोसू पुसचे होरेता बाग तुजे ओवे कजे आजीन पुसचे रोसू होरेता बाग तुजे भाताच्या राशेर बसोन आसात कावळे आता रोसू पुसतात होरेता मावळे तुझे ओवे कावळे आता रोसू पुसतात वरेता मावळे तुझे गरापटल्या गुडांत आसा एक कोंबी येला हा बीबी आमचो होरेत बाब गरापटल्या गुडांत आसा एक कोंबी येला हा बीबी आमचो होरेत बाब ओवे कोंबी मैसूरच्या तोटांत दाकांसो गोसू मोगासो रोसू होरेता मावळ्यांसो ओवे गोसू मोगासो रोसू होरेता मावळ्यांसो रुखाचे फांटे कोयतेन सावरले बरे वा उरले होरेता मावळे तुझे सावरले बरे वा उरले होरेता मावळे तुझे रुखाचे फांटे कोयतेन सावरले बरे वा उरले होरेता मावळे तुझे उरले बरे वा उरले होरेता मावळे आमच्या रानात उडोन गेलो कोलो पाद्री जावन सोलो कसो काजार जालो ओवे कोलो पाद्री जावन सोलो कसो काजार रानांतल्या उडोन गेलो कोलो पाद्री जावन सोलो कसो काजार जालो आणि कोणी रोज पुसूंक बाकी आसा जाल्यार दायकन मुखार या विनंती करता नव्या सैऱ्या लागीं दायकन मुखार येवच्याक आनी रोज पुसच्याक नव्या सैरीनी दायकन मुखार येवचो आनी रोज पुसचो आनी वो रोज पुसच्याक अक्रेसो आनी निमाणो उलो आनी कोणी नांतर आमी इतल्यार रवयता देखून अक्रेसो आनी मोगासो उलो कोणी रोज पुसूंक बाकी आसत जाल्यार चर्चिल रॉकर्स सगळ्यांनी येवचें रोज पुसूंक आयते जावचें आंब्याच्या रुखार सरोन गेलो उमलो सुडसुडीत कोंबलो आमचो होरेत बाब ओवे उमलो सुडसुडीत कोंबलो आमचो होरेत बाब रसाळ तोंडसांतले सिद्धार्थ म्हणतात नुप्पू मोगासो बाप्पू आमचो होरेत बाब ओवे नुप्पू मोगासो बाप्पू आमचो होरेत बाब तुले भाषण सिद्धार्थ म्हणतात नुप्पू मोगासो बाप्पू आमचो होरेत बाब ओवे नुप्पू मोगासो बाप्पू आमचो होरेत बाब रोसाच्या बशे मोती यांसो गोसू मोगासो रोसू होरेता बहिणीसो ओवे गोसू मोगासो रोसू होरेता बहिणीसो नवी सैरी रोस पुसतात मनान कितें चिंतात बरेपण मागता तुझ्या काजाराक ओवे चिंतात बरेपण मागता तुझ्या फुडाराक मामी रोसू लायता मनान कितें चिंता बरेपण मागता तुझ्या काजाराक ओवे चिंता बरेपण मागता तुझ्या काजाराक इंग्लिश भाशेन गुलोबाक म्हणटात रोजू बारी दिता पोजू होरेता ओनी तुजी ओवे रोजू बारी दिता पोजू होरेता ओनी तुजी इंग्लिश भाशेन गुलोबाक म्हणटात रोजू बारी दिता पोजू होरेता ओनी तुजी ओवे पोजू बारी दिता पोजू होरेता ओनी तुजी बॉम्बे तेका रेल्वे स्टेशनाचे नाव कुर्ला ओडलो पडणू मारला आमचो होरेत बाब ओवे कुर्ला ओडलो पडणू मारला आमचो होरेत बाब बॉम्बे तेका रेल्वे स्टेशनाचे नाव कुर्ला ओडलो पडणू मारला आमचो होरेत बाब ओवे कुर्ला ओडलो पडणू मारला थोड्या भाशेन सुंगटांक म्हणटात येट्टी बारी बरी कुट्टी आमच्या वरेताची ओवे येट्टी बारी ते आमच्या वरेता थोड्या भाशेन सुंगटांक म्हणटात येट्टी बारी बरी कुट्टी आमच्या वरेताची ओवे येट्टी बारी बरी कुट्टी आमच्या कन्नड गोंयकार बुयसो बुंयकार दुबयचो सावकार आमचो वरेत बाब ओवे बुंयकार दुबयचो सावकार आमचो वरेत बाब आल्याच्या वळी जिऱ्याचे पाळ आपुरबायेचे बाळ आमचो वरेत बाब
ओवे बाळ अपूर्वाचे बाळ आमचे वरेत बाब आल्याच्या वळे जिऱ्याचे बाळ अपूर्वाचे बाळ आमचो वरेत बाब ओवे बाळ आमचो वरेत बाप आमच्या हितलांत फुल्ल्या ती पात उजवो दी हात फाल्या रेस्पेराक पात उजवो दी हात फाल्या रेस्पेराक आमच्या हितलांत फुल्ल्या ती पात उजवो दी हात पुरवा रेस्पेराक पात उजवो दी हात पुरवा रेस्पेराक इगर्जीच्या हितलांत फुल्ल्यान ती दुत्रा पाद्रीन विचारची उतरां पुरवा वय म्हूण उतरां पाद्रीन विचारची उतरां पुरवा वय म्हूण इगर्जीच्या हितलांत फुल्ल्यान ती दुत्रा पाद्रीन विचारची उतरां पुरवा वय म्हूण उतरां पाद्रीन विचारची उतरां पुरवा वय म्हूण मेजा मांडून मेजांचेर दवरली कापां येवच्या वर्सा आपा आमचो वरेत बाप कापां येवच्या वर्सा आपा आमचो वरेत बाप मांडून मेजांचेर दवरली कापां येवच्या वर्सा आपा आमचो वरेत बाप कापां येवच्या वर्सा आपा आमचो वरेत बाप सकाळी काडलें दूद सांजेर जालें दही वरेत चिंता पुरवाणीचें गय दही वरे चिंता पुरवाणीचें सकाळी काडलें दूद सांजेर जालें दही वरेत चिंता पुरवाणीचें गय दही वरे चिंता पुरवाणीचें गय सकाळी उठून तोंडू दुजरी बेंदूर सो विगार तुझे रेस्पेर करी बेंदूर सो विगार तुझे आता रोस पुसता तमची नवी सैरी आता रोस पुसता तमची नवी सैरी कुशेकरांत आसा एक डायरी आता रोस पुसता तमची नवी सैरी ओवे डायरी आता रोस पुसता तमची नवी सैरी वरेता बाबा मात्यार तुझे चेपे बारा भक्ता सोवे पुरवा रेस्पेर तुझे ओवे चेपे बारा चेस्तान सोवे पुरवा रेस्पेर वरेता बाबा मात्यार तुझ्या चेपे बारा भक्तां सवे पुरवा रेस्पेर तुझे ओवे चेपे बारा गोयावेचे वाटे कणेरीचे पीक कणेरीचे पीक मोदये वयले ती करे वेवा आमचो वरेत बाब मोदये वयले ती करे वेवा आमचो वरेत बाब लांबू सांकडेचो दिवो माळयेचो दिवो माळयेचो रव्या कुळयेचो कोवर रे आमचो वरेत बाब राया कुळयेचो कोवर रे आमचो वरेत बाब मोठो बेवरो रेवो मोठो बरो रेवो हो कलकत्ता मोवो रे विवा होरता हात लेवो हो कलकत्ता मोवो रे विवा होरता हात लेवो बायल्यान आयले तारू गोव्या सैत हालता गोव्या सैत हालता ताचेर बसून दलता रे विवा आमचो वरेत बाब ताचेर बसून दलता रे विवा आमचो वरेत बाब बाताच्या विराशी कोंबयेन गालांतांती कोंबयेन गालांतांती विसून काडला मोती रे विवा आमच्या वरेतान विसून काडला मोती रे विवा आमच्या वरेतान
पानाचे साळे जोडू कोरो पासो जोडो बरो पासो राई दुबाई सो रे विवा आमचो होरेत बाब राई दुबाई सो रे विवा आमचो होरेत बाब रुकार पिकला पोनस मोळी बोवता गायी मोळी बोवता गायी आपण म्हणता राई रे विवा आमचो होरेत बाब आपण म्हणता राई रे विवा आमचो होरेत बाब रुकार पिकला आंबो ताळवेर बोवताच्यानी ताळवेर बोवताच्यानी रश्मी मोजी राणी रे म्हणता आमचो होरेत बाबू रश्मी मोजी राणी रे म्हणता आमचो होरेत बाबू पाडलाचे ते कुशीन वाळून आसा दोर्यो रूपान दिसता सूर्यो रे विवा आमचो होरेत बाबू रूपान दिसता सूर्यो रे विवा आमचो होरेत बाबू मंडस ते वतूंक जाये केळंब्या कोलो शेगुणाचो सोलो रे विवा आमचो होरेत बाबू शेगुणाचो सोलो रे विवा आमचो होरेत बाबू इजमान्याच्या दोर्यार दवरिलो चिरो रूपान दिसता हिरो रे विवा आमचो होरेत बाबू रूपान दिसता हिरो रे विवा आमचो होरेत बाबू रोसाच्या त्या माटवांत सैरी जमल्यान खास मैपासाची रास रे विवा आमचो होरेत बाबू मैपासाची रास रे विवा आमचो होरेत बाबू तांब्याचे ते बाणी उदाक तापयिला नौकुआ पोयिला रे विवा आमच्या होरेताक पोयिला रे विवा आमच्या होरेताक तांब्याचे ते बाणी तापयिला पाणी होरेत नाव कुवेता रे विवा आज अंक्वार पोणी होरेत नाव कुवेता रे विवा आज अंक्वार पोणी दर्याच्या त्या लारा सुत्री फुलय मोरा नौकुआ पोन ओरा रे विवा आमच्या होरेताक आपण ओरा रे विवा आमच्या होरेताक आपटले तारो आदळेची कोला हात दन वकला रे विवा आमच्या होरेताक रे विवा आमच्या होरेताक बाईच्या रायाक म्हणतात शेक आता जाता अभिषेक रे विवा
आमच्या होरेताक आता जाता अभिषेक विवा आमच्या होरेताक रोसू पुसून झालो पुगेट्यो पोटया भेंडावासपान ओटया विवा आमच्या होरेताक भेंडावासपान ओटया विवा आमच्या होरेताक मिलावाचे कोयते चिंचेचे तोरू ओव्य मूल्या ओवळ्यांक रे विवा देव बरें करू ओव्य मूल्या ओवळ्यांक रे विवा देव बरें करू इतल्यो ओव्यो गायलो आमकां कितें पाग आमकां कितें माग तुज्या रसार मागण्यांत रे विवा आमकां बरें माग तुज्या रोजार मागण्यांत रे विवा आमकां बरें माग इतल्यो ओव्यो गायल्यो कित्याक म्हणून सांगता कित्याक म्हणून सांगता तुज्या गजाराक बरें मागता रे विवा आमच्या होरेत बाबा तुज्या काजाराक बरें मागता रे विवा तुज्या फुडाराक इतल्यो ओव्यो गावनो बरले आमचे पोट वरले आमचे पोट आतां सोडया मोटू रे विवा आमच्या वेरसांची सोडया मोटू रे विवा आमच्या वेरसाची माटवा वयली तेंडली माटवारस तोटया माटवारस तोटया भेंडानादान ओटया विवाक आमच्या वरेताक भेंडानादान ओटया रे विवा आमच्या होरेताक इतल्या पुरबायन मुखार येवन रोस हांगासर पुसिल्ल्यांक आनी तशेंच भव्य सांगिल्ल्यांक वर्स गायल्ल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना भावीक आतां मुख्य कार्याक हांगातून आपोवन व्हरतात ते नाणयेक न्ही म्हज्या रोसाकी ताणें तांतयां मारल्यांत देखून हांव MC जावन सांगना पूण ताका आज मारूंक उत्ता आसा हांवूय येता देखून इल्ल्या वेळान फाटीं येता तितले वर एक बसा आनी तुमच्या हातांत आसलेले ग्लास आनी मास तुमी सेवचे देव बरें करूं
ಮಂಟವರಿ ಪಾಲೆ ಮಾರಾಯ Would you cry if you saw me crying? Would you save my soul tonight? Would you tremble if I touched your lips? Would you laugh? Oh, please tell me this. Now would you die? The one you love. Hold me in your arms tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can take what you give me. Would you swear that you'll always be mine? Would you lie? Would you run mine? Am I in too deep? Have I lost my mind? I don't care, you're here tonight. I can be your hero, baby. I can kiss away the pain. I will stand by you forever. You can
परत एक पुटीच्या मुखार आयिल्ल्याक ओयो सांगिल्ल्याक वेर्स गायिल्ल्याक जापी दिल्ल्याक मुखार येवन रोस पुसिल्ल्याक हर एकल्याक आमी काल सांगता देव बरें करूं म्हणटा कार्या उपरांत थंय जाल्लें कार्य कितें तुमी देखलें आमी MC जावन केदाळे हे सांगान हांव एनकरेज करना हांव करून वचो म्हणटा पावीक मात करी जे म्हण आमी अट्ट धरले म्हज्या माथ्यार पयली बियर वतली ताणें देखून ताका पाटी दिना काय देखून तेंय बऱ्या रितीन चलोवन वयल्ल्या चर्चिल रॉकर्स टिमाक आनी सकट ताच्या इश्ट मंत्रांक देव बरें करूं म्हणटा आसतना तुमच्या हातांत ग्लास आनी मास येदलो तो पावला ते तुमी सेवचे इल्लेशें रिलॅक्स करचे जर तर कोणाकी पदां म्हणून मुखार येवंक खुशी मौन आसा जाल्यार खंडीत येवी येता जॉय स्टार बँड आमचे मदगत आसा आवरबायचे बँड ते पुंगतत आसात आनी तांचे सांगाता DJ ॲलन आमचोच वांगडी आमचोच सांगाती तोय आमचे मदगत आसा ताच्या ताळाक तुमी नाशी येता द फ्लोर इज युअर्स टायम आसा तुमचे लागीं जाता तितले बेगीन पावी नावन पाटी येता म्हणटाने बसयला पण ताका केल्ले आवाज तेले कर ताका इल्लो वेळ लागात पूण त्या वरीक तुम्ही जायकन बशी येता द बार इज ओपन हेल्प युअर सेल्फ्स जे कोणाकी पदां म्हणून खुशी मन आसा जाल्यार येया म्हणा नाशया रोसासो माटो सोबया देव बरें करूं Soria tu dektai amor pikyo haso hastai gutan ki tengi sangu kashetai hat bhashan signal kartai sunela iria tam soria tu dektai amor pikyo haso hastai gutan ki tengi sangu kashetai हात भाषण सिग्नल करताय तुका मुझे मोग झाला शे दिसता मुझे काळीज माका ते सांगता काळजाची धडधडी सडता तुका विसारून खावजेणी भोगता तुका मुझे मोग झाला शे दिसता मुझे काळीज माका ते सांगता बँड रावंक एकच कारण उडलावे नांवां आपोवन देव बरें करूं म्हणल्यात एक नांव चुकोवन गेला मनीस विन्सेंट आनी तशेंच बाय हिल्डा म्हूण मुणाजे आसलें बाय हिल्डा म्हूण मात्र पयलें हो जागो आनी तशेंच ह्या जाग्याची वेवस्था करूंक आमकां कुमोग केल्ल्या पैकी तो नाका नाका म्हणालो पूण जाल्यार चूक जाल्या देखून दोगांयची नांवां काडूंक जाय मनीस विन्सेंट खंय आसल्यार एक घडी बरोबर राव विन्स अंकल देव बरें करूं आनी माफ मागता हांव जायत गी देव बरें करूं ताका घट्ट दोन ताळी हांव आवाज दिवया न्ही देव बरें करूं म्हणटा जॉय स्टार बँड तुमी मुखार सुबी देव बरें करूं
ये गरजेची कळवणी ह्युंडाई गाडी KA19 MP7590 ह्युंडाई गाडी KA19 MP7590 ही गाडी आणि तसेच मारुती सुझुकी KA19 MG 2769 मारुती सुझुकी गाडी ह्युंडाई आणि मारुती सुझुकी दोन्ही इगर्जेच्या वाठारांत आसात थंयसर अडखळ जाता खंय देखून दायकन थंयसर वचून दोन्ही गाडयो मूव करीचे KA19 MG 2769 आणि तसेच KA19 MP7590 ह्युंडाई गाडी देव बरें करूं Has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see when the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. No, I won't be afraid. Just as long as you stand, stay by me. So darling, darling, stand by me. ఉండదు కాసేపు check am supposed to do so Jerry Bajori bari famous ne tachi tu हांगासर आसा by Lozita आता आमच्या मदगात एक डान्स प्रदर्शन करता बसल्याकडेच बसया आमची नदर मात्र या स्टेजीचेर आमी घालया ऑल द बेस्ट Lozita తొందరి చూపు ఊరికే ఉండదు కాసేపు అస్తమానం నీలోకమే నామై మరపు చేతనైతే నువ్వే నన్నాపు నా నెత్తర కులాసా నీ కలలకి చేసా నీ కోసం వయసు వాకిలి కాసా నా అసలు పోగేసా నీ గుండెకు అచ్చేసా నీ రాకకు రంగం సిద్ధం చేసా ఎందుకు పుట్టిందో పుట్టింది ఏమో నువ్వంటే ముచ్చట పుట్టింది
बाय लोजिटा पुरत्यान आमचे मोदगात येता वरेग देवा दिन जेरी बच्चोडी आमचे मोदगात आसलो तसो आमी ह्या वेळा उगडास करता. संसारांतले फुलगोत्या बागिंतले काढून माळूंक चिंतले तू सोपन गोफांत्याचे ह्या सोबी संसारांतले तू फुलगोत्या बागिंतले काढून माळूंक चिंतले सोबीत हो संसार मेळा तो तुझो सांगा उदेली तारांत मोडबा मोसमाड बोला काळजा संतरे की टोकरी घर तो छुड़वाया अब क्या छुड़ाएगी नौकरी. रोमियो रोमियो कल के रोमियो भोले शक्ल वाले सारे के सारे परे पियो रोमियो रोमियो भाड़ के प्रेमियो काहे गले पड़े हो बिन बुलाए बारातियों. ले तो गई कलेजा संग में हमें भी ले जा ये तो चोरी पे है सीना जोरी कभी लगे मोनालिसा कभी कभी लगे लोलिटा और कभी जैसे कादम्बरी. हाय मेरी परम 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 सुंदरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी. सर से पैर तलक बेतहाशा हुस्न से भरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी. पैरों में पायल की बेड़ी से बंध के मैं ना रहने वाली मैं अलहड़ पुरवा के जैसी हूँ परदेसों तक बहने वाली. मुझे रहनों से बढ़ के सपनों की चाहत है जिन सपनों को सच हो जाने की आदत है. कट्टी है मेरी मर्दों से न्यारी फिल्मों के पर्दों से. ले तो गई कलेजा संग में हमें भी ले जा ये तो चोरी पे है सीना जोरी कभी लगे मोनालिसा कभी कभी लगे लोलिटा और कभी जैसे कादम्बरी. हाय मेरी परम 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 सुंदरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी. सर से पैर तलक बेतहाशा हुस्न से भरी हाय मेरी परम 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 सुंदरी. ए छूना नहीं छूना छूना नहीं छूना छूना नहीं मुझको ए होना नहीं तेरी होना नहीं मुझको. हाथ जोड़ चाहे पाँव पड़ परवाह नहीं मुझको. ना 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 बीकानेरी छोकरी संतरे की टोकरी घर तो छुड़वाया क्या छुड़ाएगी नौकरी. देख के कमर तेरी भागे नफ्स मेरी जैसे घड़ी का काटा हिकरी डोकरी. थँक यू काय गट्ट ताळी आवाज दिव्या पळया. लोजिटा ने लोजिटा खंयच्या क्लासीन आसा तू 10th स्टँडर्ड आसा लोजिटा काल ने ताळी हांग्या नमुने रुणे पणगे गट्ट दिया ने इतले बरेले सभे मुखार ताणी मुखार नाचचे म्हणला वेल डन देव बरें करूं. 9:30 वरांचेर जेवण वाटचो आमचो अंदाज आसलो. जेवण तयार आसा संतोष केटर साहित्य आसात पण त्या मोदगात एक डॅन्स आमच्या तरणाट्यांनी करना जाल्यार कार्याक हिसोब ना खंयच्याक हिसोब ना. ह्या देखून आमचे पुरो बॉयज मुखार या एक डान्स तो गया कुल्लीन चकट कापूर हाडटा म्हणला विकी विकी फास्ट जॉय स्टार्ट बँड आमचे मग आसा तांचे मात्र न्ही
कोण पण आमी तरणाटे म्हूण चिंता म्हळ्यार सगळ्यांनी मुखार येता तांकां मात्र सोडची न्ही कित्याक म्हळ्यार जेवणा पयलें वो एकच नाच ताच्या उपरांत एक पटी जेवण अनाउन्स केल्या उपरांत मागीर नाचूंकूच आसा पूण एका नाचाक जाता तितले जाणांनी मुखार येवचे आमकां सांगात दिवचो जॉय स्टार बँड हियर वी गो. मुझे ऑटो करेक्ट करता ओनली बॉयज नहीं गर्ल्स ही है फॉर ऑल लेडीज एंड जेंटलमैन प्लीज जॉइन द डांस फ्लोर.
कडेच रावचे हे कडेन रावल्या कडेन रावा एकच कडी कित्याक म्हळ्यार न्हवरो येदोळूच आमच्या मदकात येवन पावला ताणें प्रॉमिस केल्ल्या बरींच येवन पावला जाता इतले बेगीन हांव येता म्हणलें तितल्या भितर तो पावला पवीक आमच्या मदकात स्वागत कणकणया डीजे एलन ताका ताळयो आवाज दिया न्ही बाबू ये ताकत कर ले बहुत थोड़ी फुर्सत भी मेरी जान कभी बाहों को दीजिए आज की रात मजा हुस्न का आंखों से लीजिए आज की रात मजा हुस्न का आंखों से लीजिए ये आज की रात उसनु का ताकत कर ले आज दोडो संभ्रम एक पवीसो रोज आणि आज दुसरे गाले असा पवीसो बर्थडे आज दोन पटीपणान घडटा तो एक वर्ष वयर येता आणि प्राइस जाता ताका आणि दुसरे आणि जाले म्हूण म्हणटा तो ताची लास्ट बॅचलर पार्टी आणि लास्ट बॅचलर बर्थडे आज तो सेलिब्रेट करता प्रत्येक तरान प्रेसिल्ला आंटी मुखार ये आणि एका कुशीन तू असता एका कुशीन ताची वकाल असता आई so that's a birthday, special birthday, the last bachelor birthday before he ties the knot. Paji bale, paji. Divya, कैसा? Just like the old times, DJ Allen, happy birthday, बहुत गलता. पुंताचे happy. DJ Allen, happy birthday, बहुत गलता पण ताचे सांगाता जर तर आमका म्हणून कळटा आम्ही सगळा विश करूया ताका and now in the countdown of 3 2 3 2 1 and go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. From old friends and you, and wishes so true. May good luck go with you and happiness too. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. From old friends and you, and wishes so true. May good luck go with you. आम्ही उडवलता अनाउन्स करते तसा K19 MG 2769 MG 2769 मारुती सुझुकी गाडी दया करून थंयतोन अडकळ जाता काडीचे म्हणून विनंती करता MG 2769 परत एक पोटी ज्याक आमकां ह्या जगबापानी थंयतोन धाडला देखून दायकन तुमची ती गाडी आठली काडीचे 2769 थँक्यू परत एक पोटी पवी व्हेरी व्हेरी हॅपी बर्थडे अँड द लास्ट वन एज बॅचलर आणि मुखार मिस्टर अँड मिसेस आउट सेलिब्रेट करूंक तुका आणि इतल्यार जेवण तयार आसा संतोष केटरस इति पापा मागीर ताणें आमकां करूं ना करा करा काय जायना आणि इतल्यार जेवण आयती आसा म्हजे उजव्याक टू माय राइट हँड साइड देर आर 2 काउंटर्स अँड बोथ द काउंटर्स आर नॉन व्हेज काउंटर्स दोन्ही मासाची जेवणाची काउंटरां आतां तानूच प्रारंभ जाता देखून दायकन जे कोणाक जेवणाक वचून वचूंक जाय थंयसर वचेत तुमचे जेवण स्वीकार करी येता ಪ್ರಿಯರೇ ನನ್ನ ಬಲಬದಿಯಲ್ಲಿ ಈ ಸಂಭ್ರಮದ ಭೋಜನವು ತಯಾರಾಗಿದೆ ಯಾರಿಗೆಲ್ಲ ಹಸಿವೆಯಾಗಿದೆ ದಯವಿಟ್ಟು ತೆರಳಿ ಅಲ್ಲಿಂದ ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಭೋಜನವನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ಳುತ್ತೇನೆ ಎರಡೂ ಕೌಂಟರ್ಗಳು ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಭೋಜನವನ್ನು ಅಲ್ಲಿ ಏರ್ಪಡಿಸಲಾಗಿದೆ ನನ್ನ ಬಲಬದಿಯಿಂದ ಟು ಮೈ ಲೆಫ್ಟ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಸೈಡ್ ಇಸ್ ದ बार काउंटर विल रिमेन ओपन फॉर सम मोर टाइम जे कोणाक तुमचे कुशेचे P1 स्वीकार करूंक आसा तुम्ही P1 स्वीकार करी येता डीजे एलन आमचे मदगात आसा ताचे संगीत असो नाद आनी की वळतलो जॉय स्टार बँड आनी थोड्याच वेळान परत एक बोटी आमचे मदगात येतले ते दळवर एक एलन ओवर टू यू ಮೆಂತ್ಯ ಕಲ್ಸ
काळजा गुल्लो हांव मोग आशेन सोदून आयला काळजाक तुज्या आसरो मागून नवें सदां करतलो हांव तुकाच लागून सुखान मोगान रावया आमी बिडार बांदून ये तुजे चिंता म्हज्या चिंता काळजाची तूं राणी म्हजी ये तुजे चिंता म्हज्या चिंता गोपान म्हज्या धांवून उबोन ये तुजे चिंता किरणा पळय आमच्या तोंडार मोगान तुज्या काळजान म्हज्या बांदला बिडार दोगांय मेळून देवा लागीं मागी आदार शाबीत सोबीत मांडून हाडूंक मुकलो फुडार ये तुजे चिंता म्हज्या चिंता काळजाची तूं राणी म्हजी ये तुजे चिंता म्हज्या चिंता गोपान म्हज्या धांवून उबोन ये तुजे चिंता प्रज्वल विनंती करता नव्या सैऱ्यांक जेवणाक आपण वरच्या खातीर नव्या सैऱ्यांक जेवणाक उदक आयले आमी जेवणाक उदक आयले म्हणटा आतां म्हळ्यार चेंबू खंय हांव म्हण सोदून काडूंक गेल्ले कश्टात अळे आकाश जाल्यार सोदून काडूंक आमकां पवित्र गरजा चेंबू खंय म्हणाले सोदूंक दोत्त गेला इंपुरा कामा पावी ना जाल्यार रोसा बारीक अश्ट म्हळ्यार आतून चूक ताचीत तोंड म्हूण ताणें दवरून गेल्लो खंय समेस्तांक जेवणाक उदक आयलें म्हणटा आसतना प्रज्वल नव्या सैऱ्यांक उदक दिता जेवणाक दायकन जेवण तुमी दोशी मोपान स्विकार करचे अशें उपकार मागता देव बरें करूं My goodness. Shout out to all the DJs. Baila Magnet 2. Here we go now. तरणी तालका सुशोभीत म्हजो गांव तांतले थोड्यांक कोंबडे मेवल्या तांचे बरें जावं पूण एकलें उरलां अंजार चिडून डायनाताचें नांव देखता ताका हरत्या गुडान भरता फुगासा हो डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाला कोंबड्या केसांचे चंद्रा सारके रुपाचे बांगड्या सांगड्या गुणाचे होकाल मुझे सक्रामेताचे डायना म्हज्या मोगाचे डायना म्हज्या सुखाचे फुगरे घाला कोंबड्या केसांचे चंद्रा सारके रुपाचे बांगड्या सांगड्या गुणाचे होकाल मुझे सक्रामेताचे Questions tragar saun, kitak vetay taun, tuja mogan poyoy tahabaun. Mogan zaite baye korta kerna, hasta kerna rorta, kunte tuena aven sos moche porta. Moga tu muje suk, morta moga suruk, topan astos tu laguna makabu. Haso mokkelo lo puro down ta koshe haka doru dorian lotor oita moga chitaru. Come on! Paina na toleita monon bestes molle. Monsos mona poya raga fulle. Tu लगता है कोड़ा कोई कोड़ फुlle. Maka foton foton karis tuton hatta kusole. Paina na toleita monon bestes molle. Monsos mona poya raga fulle. Tu लगता है कोड़ा कोई कोड़ फुlle. Maka foton foton karis tuton hatta kusole.
दोगी सेजारा वेताव काजारा बायल भुरगीं ती रोसाक गेल्ली येवनात घरा केन्ना तरी सेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटलां बाबा वेत्या त्या घरा माटवण बाबा भटकार ओटले सगळे असतेले रात्र पेत्र पेटा संगीत डान्स मारतेले उलन सुटार नव्या बुटार सगळे सोपतेले आम्ही दोघी नाटक साहेबा
कमी असलेली काय गणपती कमी असलेली ಯಾರಿಗಾದರೂ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಭೋಜನ ಬೇಕಾದಲ್ಲಿ ಸಸ್ಯಾಹಾರಿ ಕೌಂಟರ್ ಕೂಡ ಮಾಂಸಾಹಾರಿ ಕೌಂಟರ್ನ ಬದಿಯಲ್ಲಿ ಇದೆ. If anybody wishes to have a vegetarian food, the vegetarian food is arranged just next to the non-vegetarian counter. Thank you. Another banger, baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me young girl, oh young girl. No tell me no, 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 no. मदानेचे ऐकून मिस मगा करून तुका विस कितलो सोबी तुझ्या पोला सतो की म्हजी चिंता मोतींत येताना कितें बघता म्हाका कळना तुझे सोबीत राव लविना म्हज्या तोंडार के दीस खुलेना तुझे सोबीत गत लविना म्हज्या तोंडार के दीस खुलेना तुझे सोबीत नाव लविना म्हज्या तोंडार के दीस खुलेना एक दिसा गल्पा बेतलो तो बऱ्या कामा लागतलो बेतलो तुझ्या लागीं लग्न जातलो तुका हांव मजेंच करतलो हनीमुना तुका सिमला व्हरतलो तुजी चिंता मोतींत येताना कितें बघता म्हाकाच कळना
तुझे सोबीत नाव लवीना तुझ्या तोंडार के दिन सुकलेना तुझे चिंतना मोतीत येताना किते भोगता म्हाकाच कळना तुझे सोबीत नाव लवीना म्हज्या तोंडार के दिन सुकलेना चिंतून चिंतून काजार जालो पडलो पोंडांत काजाराच्या रातींत म्हाका गल्लो गुडांत गजाराच्या राती जाले किते नकात पोटांत आले सगळे म्हजे आयले तोंडांत हाय म्हजी माय हांव बारीक देंटो वखल म्हजी भरलो लोटंटो जीव तिसो मोठो हांव उकडो बटाटो हरद्यान व्हरतान वोमतून आयलो पसकटो हाय म्हजी माय हांव बारीक देंटो वखल म्हजी भरलो टेम्पो जीव तिसो मोठो उकडो बटाटो हरद्यान बोस्तान वोमतून आयलो पसकटो चिंतून चिंतून काजार जालो पडलो पोंडांत काजाराच्या रातींत म्हाका गल्लो गुडांत गुडान कितें जालें म्हणून विसर नाकात हरद्यान जाल्ले सगळे म्हजे आयले तोंडांत हाय म्हजी माय हांव बारीक देंटो वखल म्हजी भरलो टेम्पो जीव तिसो मोठो ती उरडो बटाटो तिने पडलो व्हरताना वोमतून आयलो पसकाटो दर्या कुशीन फुड करून तो बसर तांडेला ताच्या वेळा उडयो पळे तामसो जाला कारवी पळे सांगता मेळून रापणी वडीला इशेला सोन्या पळे संद्र उदेला वा वा ओ किंगरी वाजोलता तो आंगणा बसून डुमकी बडयता वा वा ओ ताळो रंगयता नारी बरो नाच सोबयता वा वा ओ ताळो रंगयता तो आंगणा बसून डुमकी बडयता वा वा ओ ताळो रंगयता नारी बरो नाच सोबयता आमच्या खुशीच्या घरा हरी एक सत आमच्या खुशीचे घर हरी एक सकाळी उठताना सुरू जाता मारा मारी माई आणि सुंदर उठता भेटोनी आपल्याच दोघांच उतर बसल्या बारी माई म्हणता उठ गाडवा म्हजो गवळो ताणेन सुकला उजो पेटय गो हे चेडवा नातल्यार पेंगडाची कील मोडता आमच्या खुशीच्या घरा हर एक सकाळी उठताना सुरू जाता मारा मारी माई आणि सुंदर करतात भेटोवणी एकामेकाक पोचल्या उतराद्वारी माई म्हणता उठ गाडवा म्हजो गवळो ताणेन सुकला उजो पेटय गो ये गाडवा नातल्यार पेंगडाची कील मोडता
सुरांगनी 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 का माल कनवा माल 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 सुरंगनी का माल चनेवा सुरांगनी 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 का माल चनेवा माल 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 सुरंगनी का माल चनेवा ಅವನು ಕೋಳಿ ತಿನ್ನಲ್ಲ ಪಕ್ಕದ ಮನೆ ಕೋಳಿ ಬಂದ್ರೆ ಕೊಂಡು ಬಿಡಲ್ಲ ನಾನು ತುಂಬಾ ಒಳ್ಳೆಯವನು ಲವ್ ಮಾಡಲ್ಲ ಆಂಟಿ ಮನೆ ಹೋಗ್ಲಿ ಬಂದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡಲ್ಲ ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಂಗನಿ ಕಾ ಮಾಲಕ್ಕೆ ನವಾ ಮಾಲ್ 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 ಸುರಂಗನಿ ಕಾ ಮಾಲಕ್ಕೆ ನವಾ ನಿನ್ನ ನಾಡೊಂದುತ್ತೆ ನಿನ್ನ ತೂ ಒಂದುತ್ತೆ ಇತನೆ ಓಡು ಎತ್ತ ಮನಬೊಂಜಿ ಕೊರು ಮುತ್ತ ಯೋಗಿತಾ ಯೋಗಿತಾ ಯೋಗಿತಾನಿಕ್ ಸ್ವಾಗತ ಯೋಗಿತಾ ಯೋಗಿತಾ ಯೋಗಿತಾನಿಕ್ ಸ್ವಾಗತ ಮರ್ನ ಮೀದ ಜಾತ್ರೆ ದಾನಿ ನಿನ್ನನೆ ಯಾನು ತೂಯಿನಿ ಐದು ಬೊಕ್ಕ ಪಕಿದ ಲೆಕ್ಕ ರಾವೊಂದು ಈ ಪೋಯಿನಿ ಐತ ಬೊಕ್ಕ ಪಕಿದ ಲೆಕ್ಕ ನಿನ್ನನೆ ಯಾನು ತೂಯಿನಿ ಎನ್ನ ಉಡಲೇಡು ಈ ಇತ್ತ ಎನ್ನ ಮೋಕೆದ ಯೋಗಿತ ನಿನ್ನ ನಾಡೊಂದಿತ್ತೆ ನಿನ್ನ ಇದು ಒಂದಿತ್ತೆ ಎತ್ತನೆಟ್ಟ ಓಲು ಎತ್ತ ಬಲ ಒಂಜಿ ಕೊಡು ಮುತ್ತ ಯೋಗಿತಾ ಯೋಗಿತಾ ಯೋಗಿತಾನಿಕ್ ಸ್ವಾಗತ मोगा जल्ले ते जाऊं मुझा गोळा सोपाव मका सोडशी तर जीव देतलो हाव मका बोलयलो पर्सन मोग जाल्लो गेल्या मार्सनात पळोवन हांवें मोगाची गोडसाण मोगा सोनो जेसू मोगे राना नोलू आसनोसना राखना मका दो पळणंदोलैत म्हणून बेस्टेच म्हणले मग सोंजो नागोदाई रागर फुल्ले दुलावनातान पोळी की बुणी बुल्ले मका फुटून फुटून काळीस तुटून मोगान भरले हल्लान बोलैत म्हणून बेस्टेच म्हणले मग सोंजो नागोबाई रागर फुल्ले दुबाव नसता कोणा की बुणी फुल्ले तो मका फुटून फुटून काळीस गरबरले मगा जल्ले ते जाऊ मुझा गोळा सोपाव मका सोयशी तर जीव देतलो हाव मका बोलयलो पर्सन मोग जाल्लो गेल्या मार्सनात नावे मोगाची गोडसाण
खुशी जाता सांगूंक आतां बोरी कोबार पावसा आदी बेगीन सासा मुजे काजार खुशी जाता सांगूंक आतां बोरी कोबार पावसा आदी बेगीन सासा मुजे काजार वोगाल सोबीत ताचे नाव एलीज वळपयता सोदूकर पेलीस गल्ला मिशांगार तसो भाव पोलीस बापयता सोदूकर पेलीस खुशी जाता सांगूंक आतां बोरी कोबार पावसा आदी बेगीन सासा मुजे काजार खुशी जाता सांगूंक आतां बोरी कोबार पावसा आदी बेगीन सासा मुजे काजार सुरांगनी सुरांगनी सुरंगनी का माल कनवा माल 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 सुरंगनी का माल कनवा सुरांगनी सुरांगनी सुरंगनी का माल कनवा माल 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 सुरंगनी का माल कनवा ನಾನು ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯವನು ಕೋಳಿ ತಿನ್ನಲ್ಲ ಪಕ್ಕದ ಮನೆ ಕೋಳಿ ಬಂದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡಲ್ಲ ನಾನು ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆಯವನು ಲವ್ ಮಾಡಲ್ಲ ಪಕ್ಕದ ಮನೆ ಹುಡುಗಿ ಬಂದ್ರೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಬಿಡಲ್ಲ ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಾಂಗನಿ ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲ್ ಕೆನವಾ ವಾ ಮಾಲ್ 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 ಸುರಂಗನಿ ಕಮಾಲ್ ಕೆನವಾ सुरांगनी सुरांगनी सुरंगनी का माल कनवा माल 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 सुरंगनी का माल कनवा Come from England, come from Scotland, come from any land, come from Holland, come from Ireland, come from any land. If you're looking out for a pleasant holiday, come to Bombay, Bombay Mary hai. Hey, bam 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 bam, Bombay Mary hai. Bam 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 bam, Bombay Mary hai. Ladies are nice, gents are full of spice. Come to Bombay, Bombay Mary hai. Bam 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 bam, Bombay Mary hai. Bam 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 bam, Bombay Mary hai. Ladies are nice, gents are full of spice. Come to Bombay, Bombay Mary hai. गलिया सांकली सोनाची ई पोरी कोणाची गलिया सांकली सोनाची ई पोरी कोणाची आईस बी बेवडी आणि बापूस बी बेवडा ही पोरी कोणाची आईस बी बेवडी आणि बापूस बी बेवडा ही पोरी कोणाची गलिया सांकली सोनाची ही पोरी कोणाची गलिया सांकली सोनाची ही पोरी कोणाची उंदरा मुझा मामा आणि आळसंत दुका उंदरा मुझा मामा आणि आळसंत दुका त्या मजोरीच्या पिला लगी केल मणी नाका त्या मजोरीच्या पिला लगी केल मणी नाका उंदीर मामा आयलो आणि काठी बंदा लिखलो उंदीर मामा आयलो आणि काठी बंदा लिखलो त्या मजोरीच्या पिलांना काय एकदा सकाळलो त्या मजोरीच्या पिलांना काय एकदा सकाळलो या या माया या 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 माया या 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 माया या या माया या या माया या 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 माया या या माया या या माया या मका जाय जाय मका जाय जाय बारीक बारीक होकल मका जाय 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 बारीक बारीक होकल मका जाय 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 बारीक बारीक होकल मका जाय जाय जाय
बारीक सारीक वोकल म्हाका जाय काय बरो काय बरलो कोंबलो म्हजो माय म्हाका दिलो कोंबरेलो लांब तगलो कोंबलो मडिलो काय मरलो कोंबलो म्हजो माय म्हाका दिलो कोंबरे मेल्लान तगलो दोंगलो मडिलो रे कोंब्या बा रे कोंब्या शो रे कोंब्या बा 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 रे कोंब्या शो रे कोंब्या बा रे कोंब्या शो रे कोंब्या बा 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 रे कोंब्या शो ये Katrina na na Yonchina ye Katrina na na Yonchina Tabay kalatan may mawata may matanduka Benra tatara nanduka labing shikaita Didi Katrina na na Yonchina Didi Katrina Tabay Katrina Bay kalatan may mawata may matanduka Benra tatara nanduka labing shikaita ಇಲ್ಲ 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 ಸೋರೋ ಇಲ್ಲ ಇಲ್ಲ illo soropi illo illo manum sari sari zatan muja takler sodlo etla poti soropion gadaral podlo illo soropi illo manum sari zatan muja takler sodlo etla poti soropion gadaral podlo एक दिस सरोपियन घरायतलो होय पोलिसांनी म्हाका मारलो आनी जैलाक लोटलो अमल पेरू वताना म्हजो मंडत आसलो पोलिसांनी म्हाका मारलो आनी मंडत आसलो अमल पेरू वताना म्हजो मंडत आसलो हे इल्लो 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 म्हणून म्हाका सरी जालो सडी सडी जाताना मुजा तकलेक चढलो इतलं पोटी सरोपियन गाठारांत पडलो Yo baile yo Soro makazai bailo Soro makadina zalar tuzo Portala dankalo Yo baile yo Soro makazai bailo Soro makadina zalar tuzo Portala dankalo कल जाता मुख तुझो हम करता सदाच तुझ्या मोगात शेता विसराती स्वप्न तुका देता फुडार जोडून दुकान गळयता कल जाता मुख तुझो हम करता सदाच तुझ्या मोगात शेता विसराती स्वप्न तुका देता फुडाराची दुंदोला गळयता उमा पायाने तेने वाट संकटाना गमका दिना मला पर्वत काना हांव तुका मुजीच करून मोतीन चिंताना कित्याक सांडून गेले म्हाका समजना जुलियाना जुलियाना मोगा मुजा जुलियाना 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 मोगा मुजा जुलियाना
एकसुरपणान सांडले गो म्हाका तुझे विने संसार नाका बरे मागोन आदोस करता नोकार काळी सदा सिंकले तुका तो मोगा येणे तेणे वाट संकटाना तो म्हाका विनय म्हाका परवा सुखाना तुका हांव मुजेस करूंक मोठी चिंताना कित्याक सांडून गेले म्हाका समजना जुलियाना जुलियाना मोगा मुजा जुलियाना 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 मोगा मुजा जुलियाना ಮದ್ಲಗಾಯೇನ ಪೊನ್ನನಲ್ಪತೂಯೇನ ನಾಚಿಕೆ ದಾಂತಿನ ಮದ್ಲಗಾಯೇನ పొన్ననల్పతూయేనా పగిలిపోదు రాత్రి అండ్ పత్తి ఇచ్చి పొడిన మదమే ఆది హాలాదు పూడు ఎన్న జీవన ఉల్లారా తూతారా నికులు పనువారా పనువారా నికులు ఓలాగా తూతారా నికులు పనువారా పనువారా పదిగలిపోదు సినిమా రాత్రి కోళ్ళనేమా రాత్రి కోళ్ళనేమా అయ్యో అయ్యో దేవా పగిలిపోదు సినిమా రాత్రి పోనేమా రాత్రి పోనేమా మధుమగాయేనా ఈ పొన్ననల్పతూయేనా నాచికే దాంతిన మధుమగాయేనా ఈ పొన్ననల్పతూయేనా పగిలిపోదు రాత్రి ఆడు భద్రయించ పొడిన మధుమే ఆది హాలాదు పోయి అన్న జీవన ఓలాంద తూతారా నికులు పనువారా పనువారా నికులు ఓలాంద తూతారా నికులు పనువారా పనువారా Cezara, uetam kazara Bail burgeti rosa gele Yona tigara Ketna tori Cezara Zalau kazara Sagle amche barna baba Veta jagara Ami dogi Cezara Uetam kazara Bail burgeti rosa gele Yona tigara Ketna tori Cezara Zalau kazara Holy mami Manani madlo Manurante komle ami Dukani hat marta Gamantrabun kamre baro Tehanga kam karta Paji zota mani saishi zota Tipalbo gattu jota काजरवजी आशा मोठी तासा देखून चेटवाक सोडून बोलता त्यांच जाय मुळचे आमी आमी अशे व्यांक वडे गोपाचानी
आयंडे गडलस आयले मंगळूर घरांनी सोबी सोबी चेडवा वेले दुवय घरांनी हेंच जाय तेंच जाय चिवचे आमी आशिल्ल्यांक वरचे गल्फाच्यानी आयंडे गडलस आयले मंगळूर घरांनी सोबी सोबी चेडवा वेले दुवय घरांनी एप्रिल मेयान दोंतात गावाक दोळ्यांक धरून वोकला दुसऱ्या दिसा थंयसर आसा सैरीके सोमालो बागला अरब्यांक गेलो कुजने नोरवो तांबडो तांबडोस पिकला आपूण भोंसीत तरी नोरो सवाल करी चेडू घेतले डिग्री घेऊ झुम्मलिका झुम्मलिका झुमर झुमाले झुम्मलिका झुम्मलिका झुमर झुमाले झुम्मलिका झुम्मलिका झुमर झुमाले झुम्मलिका झुम्मलिका झुमर झुमाले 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 सुनो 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 दिल की हाल सुनो की नजर की नजर की नजर हाथ घेता check, check, check. Check, check. Katrina, Nana, Yunchina. Katrina, Nana, Yunchina. Kabai kalata, bandra vorta, bandra tamba, bandra tata, rana to kalave shikaita. Samsam Yunchina, kitak bahe Katrina. Samsam Yunchina, kitak bahe Katrina. Kaudishi, Panipuri, Kaudishi, tata, rana to kalave shikaita. Mama, आणि ऐक सांगता तू इकडेच घडी 11 वरांचेर गेट क्लोज जाता इगर्जेच्या वाठाराची जे कोणे गाडी थंय दवरल्या तुमच्या लगी मोगाची कळवणी 11 वरांचेर 11 o'clock शार्प इगर्जेची गेट बंद जाता कोणी गाडी थंय दवरल्या लगी तुमच्या लगी कळती विनंती थंय तो 11 वरां पहिले गाडी मूव करच्या खातीर देव बरें करूं आणि तुम्ही कंटिन्यू करा 1 2 3 start Midente lili Zakpala lili Sırlarıyla dista pole Mujensi lili Alli illi Kandere lili Yenga udar panun Bundu alin budere balli Midente lili Zakpala lili Sırlarıyla dista pole Mujensi lili Alli illi Zandar lili yenna udal panun dullare budere balli mugre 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 mulun bokkelo hawe mugar pudun kazar zalore edul puran suglo sutukun gelole jivan suru zauk laglabe mugre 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 mulun bokkelo hawe mugar pudun kazar zalore Jedul porel săglot sutto con gelone Jivan suru zamku laglabe Sada shivan na padawa he
ಸಾವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮಾತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇರಬಾರದು ಸದಾ ಶಿವ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಪಟಿಂಗರ ಸಾವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮಾತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೀಡಿ ಸಿಗರೇಟ್ ಮಾತ್ರ ಸೇರಬಾರದು ಅಗ್ನಿಸ್ ಕಡೆ ಹೋಗುವಾಗ ಅಗ್ನಿಸ್ ಕಡೆ ಬರುವಾಗ ಹುಡುಗಿಯರ ಕಡೆ ಮಾತ್ರ ನೋಡಬಾರದು ನೋಡಿದರೆ ನೋಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮಾತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಐ ಲವ್ ಯು ಮಾತ್ರ ಹೇಳಬಾರದು ಸದಾ ಶಿವ ನಿನ್ನ ಪಾದವ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಪಟಿಂಗರ ಸಾವಾಸ ಮಾಡಬಾರದು ಮಾಡಿದರೆ ಮಾಡಿಕೊಳ್ಳಿ ಮಾತೊಂದ ಹೇಳುತ್ತೇನೆ ಬೀಡಿ सिगरेट मात्र सेरबारदू मुंबई से आया मेरा दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो मुंबई से आया मेरा दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो दोस्त के लिए मैंने खट्टी मंगवाई दोस्त के लिए मैंने विस्की मंगवाई दोस्त के लिए मैंने खट्टी मंगवाई दोस्त के लिए मैंने खट्टी मंगवाई ओल्ड मोन पीने वाला दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो मुंबई से आए मेरा दोस्त को सलाम करो रात को खाओ पियो दिन को आराम करो साई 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 बारीक बारीक होटल मकासाई मकासाई साई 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 बारीक बारीक होकर मकासाई मकासाई साई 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 बारीक बारीक होकर मकासाई मकासाई साई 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 बारीक बारीक होकर मकासाई डोली मुझे डोली कहीं मुझे सोले तुम्हें डोली डोली मुझे डोली तू कसला गुजाला हम डोली डोली मुझे डोली मुझे सोले तुम्हें डोली डोली मुझे डोली तू कस पड़म जाला हम डोली एक मैं एक तू एक में हर एक तू
wine like Rihanna, get on the water, bum diggy diggy bum bum. She burn it up like the summer. She turn me on with a bum diggy diggy bum bum. Like crazy, what you call me? With a bum diggy diggy bum bum. Like crazy, what you call me? Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. 낮에는 따사로운 인간적
매력적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 나는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너 hey. 그래 바로 너 hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 Put your hands up and say, oh, all the cool boys, come on, make some noise and say, shine me up. Girls, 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 boys, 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 girls, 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 boys, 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 girls, girls, boys, boys, girls, girls, boys, boys, girls. Let's get the party jumping.
बजी गिटार देखा जो तुझे यार दिल में बजी गिटार दिल को आंखों से प्यार दिल में बजी गिटार आओ रहा कैसा ये नशा आओ रहा जीने का मजा अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया रे और हजरतों के कोर्ट में ये दिल का जज कहे ऑर्डर ऑर्डर खाली पीली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं खाली पीली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो टोकने का नहीं जब तुझ पे राइट मेरा तो है डिलाइट मेरा तेरा सोच लोग चौंकने का नहीं तेरा डॉगी को मुझ पे भौंकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो रोकने का नहीं खाली पीली रोकने का नहीं तेरा पीछा करूं तो रोकने का नहीं तुम मेरे अगल बगल है तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल है तेरे अगल बगल हूँ तुम मेरे अगल बगल गणपत बजाना काय को बंद किया हमले के पीछे है ताला खुशू कहाँ से मसाला लाला की खिड़की खुली है खिड़की के नीचे है नाला खिड़की पे कोई खड़ा है लाला का टाका भिड़ा है मजे उड़ाती है मेरी मुझ मार गए ओ मेरी जान मेरे को मजनू बना कर कहाँ चलती प्यार की टंकी बजा कर खुशू कहाँ से मसाला
4 मिनिटांनी इगर्जेची गीत बंद जाता कोणाची गाडी तयार सजला जायचं नाही वर बाय करा मागीर रुपावना 4 मिनिटां मात्र बाकी उरल्यात कोणाची गाडी जायचं इगर्जेच्या वाठारांत सजल्यार जायचं नाही वर बाय करा अकलीची 4 मिनिटां उरल्यात
म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका उमराम म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका आनी माजोरीच्या पिला लागीं फेड माडिनाका आनी माजोरीच्या पिला लागीं फेड माडिनाका हुंदीर मामा आयलो आनी पाची पोना लिपलो हुंदीर मामा आयलो आनी पाची पोना लिपलो आनी माजोरीच्या पिलान ताका एका घासा खायलो आनी माजोरीच्या पिलान ताका एका घासा खायलो या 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 या
छम छमे पायल घुंगरू बाजने त्यारे खुटमा ठुमक ठुमक जब ही कुछ तू पहाड़ी बटमा छम छमा पायल घुंगरू बाजने त्यारे खुटमा लाल प्यार कंगना हाथ में चूड़ी छनहरा लाल प्यार कंगना हाथ में चूड़ी छनहरा चुनरी तेरी आए हाय चुनरी तेरी चमकनी गुलाबी शरारा अरे चुनरी तेरी चमकनी गुलाबी शरारा काजळ लावणे आले मी आज असं नका बघू अहो येते मला लाज तुझा शृंगार आज गातलाय असाच दिसते मी भारी जणू अप्सरा मी खास नखरे वाली कुठे निघाली घालून साडी लाल गुलाबी पागल करते तुझे मोड निशी चाल गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल दिसते मी भारी ताजा फोटो माझा पाड गुलाबी साडी आणि लाली लाल लाल दिसते मी भारी ताजा फोटो माझा पाड उसका पता दे जरा मुझको बता दे मैं उससे मिलूंगा एक बार मिला दे यार मिला दे यार मिला दे हवा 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 खुशबू लुटा दे हाँ खुली सबको बता दे अब उसका पता दे जरा मुझको बता दे मैं उससे मिलूंगा एक बार मिला दे यार मिला दे यार मिला दे If you like this party, everybody in the house, put your hands up and say yeah. So when I say, oh, like it, you must say, I do it like it's right. Once again, oh, like it, I do it like it's right. Once again, oh, like it, I do it like it's right. One more time, oh, like it, I do it like it's right. With me, oh, like it, I do it like it's right. उसका पता दे जरा मुझको बता दे मैं उससे मिलूंगा एक बार मिला दे यार मिला दे यार मिला दे Mamadura, Anna Kodi, Mamadini, Anna Reddy, Marda Machu, Anna Kodi, Mamadini, Nalla, Adi. All the Churchill boys, come on! Here's the next track for you. All the Churchill rockers, I want to see you on the dance floor. Come on! All the Billies. Oh, Pavi. Billy, Volundia. Balla Balla Pavi.
ಪವಿ ನಡುಟ್ಟು ಬಲ Come on, all the police. ತಾಸದ ಬೆಟ್ಟ ಬಲ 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 ತಾಸದ ಪೆಟ್ಟಿಗೆ ಊರುದ ಪಿಲಿಕುಲು ನಲಿಪುನ ಪುರ್ಲು ಯಾನ ಆಸೆದ ಕಣ್ಣಿಡು ಊರುದ ಪೊಣ್ಣುಲು ತಿಳಿಪುನ ಮರ್ಲು ಯಾನ ತಾಸದ ಪೆಟ್ಟಿಗೆ ಊರುದ ಪಿಲಿಕುಲು ನಲಿಪುನ ಪುರ್ಲು ಯಾನ ಆಸೆದ ಕಣ್ಣಿಡು ಊರುದ ಪೊಣ್ಣುಲು ತಿಳಿಪುನ ಮರ್ಲು ಯಾನ ಅರೆ ಹೋಗಲ ಮದಿವಾನ ಬಲ ನಲಿಪುಲಯ ಜವಾನ ನನ್ನ ಬಾರಿ ಜಾಲಿಯ ನಮ್ಮನೆ ನರದಾಸದ ಪೆಟ್ಟಿಗೆ ಊರುದ ಪಿಲಿಕುಲು ನಲಿಪುನ ಪುರ್ಲು ಯಾನ ಆಸೆದ ಕಣ್ಣಿಡು ಊರುದ ಪೊಣ್ಣುಲು ತಿಳಿಪುನ ಮರ್ಲು ಯಾನ I want to see Praju on the dance floor. Praju. ಸಂತಸದ ಈ ಶುಭ ಗಳಿಗೆ ನಂಕಾದೆ ಕೊರಿಯರಿಗೆ ಉಲ್ಲಾಸದ ಈ ಮೆರವಣಿಗೆ ಊರರು ಬೇಕನ ತರಿಗೆ ನಮ್ಮ ಊರ ಸಿಂಗಾರ ಹಾಂಡೆ ಈ ಭೂಮಿಡ ಬಂಗಾರಿ ಪುಡೆಂಡು ನನಲಾಗ ಪಾಡದು ನಲಿಪುನ ಸಮಯ ದಾಸದ ಪೆಟ್ಟಿಗೆ ಊರುದ ಪಿಲಿಕುಲು ನಲಿಪುನ ಪುರ್ಲು ಯಾನ ಆಸೆದ ಕಣ್ಣಿಡು ಊರುದ ಪೊಣ್ಣುಲು ತಿಳಿಪುನ ಮರ್ಲು ಯಾನ Are you angry, mommy? See, I'm a chilled out dad. You must be the kind of cute or some face about some rude. You depressing, what the hell? Don't be stressing, all is well, yeah. When I step to see you can tell, every season all will go well. Back to the front, walk to the back. You can tell me that all is well. Just one mic, check how I gel. Every season all will go well. Back to the front, walk to the back. You can tell me that all is well. जब लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल होटो को करके गोल होटो को करके गोल सीटी बजा के बोल लाइफ हो आउट ऑफ कंट्रोल होटो को करके गोल होटो को करके गोल सीटी बजा के बोल मुर्गी का जाने अंडे का क्या होगा अरे लाइफ मिलेगी या तवे पे फ्राई होगा कोई ना जाने अपना फ्यूचर क्या होगा हाउ टू कम ऑन सीटी बजा के बोल भैया थोड़ी फुर्सत भी मेरी जान कभी बाहों को दीजिए थोड़ी फुर्सत भी मेरी जान कभी बाहों को दीजिए आज की रात मजा हुस्न का आँखों से लीजिए आज की रात मजा हुस्न का आँखों से लीजिए Everybody know
right now. Hands up, hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody now, let me see your hands up. Everybody. 1, 2, 3. One more time. All the boys there. Come on, show your love to your loved ones. Come on, guys. Come on, boys. All the hands up. Come on. I want to see all your hands up there. All the heroes there. Come on. I got the power, me I know the border. I know the footballer, but I sabi do the Ronaldo. I got the power, me I know the border. I know the footballer, but I sabi do the Ronaldo. Take it, allergy. Take it, allergy. Show no wahala, you dey making me go mad. Baby go hala, you dey making me wanna craze. But today, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que tú solo empiezas. Mueve la cabeza y sacude duro. Balança é uma loucura, morena vem a meu lado. Ninguém vai ficar parado, quero ver mexer com duro. Balança é uma loucura, morena vem a meu lado. Ninguém vai ficar parado. Oi, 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 oi. A quebrar o duro, vamos dançar.
जी. All the Shakira fans there, come on. I want to see more girls over there to dancing to the Shakira. But Jody, it's time for Africa. It's time for Africa. Cheering a soldier, choosing your battle. Pick yourself up, dust yourself off, back in the saddle. You're on the front line, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's on, feel it. You got it all, believe it. When you all get up, oh, and if you all get up, hey, Samina, mina, sangalewa. 'Cause this is Africa. Samina, mina, waka, waka, hey, hey. Samina, mina, sangalewa. This time for Africa. check. जे कोणाचे जेवण जाऊ ना गायकन व्यक्ती जेवणाकडे यायचे जेवणाचे काउंटर क्लोज जाऊन असा वेगळी जेवणा घ्यायचे जेवणाचे काउंटर क्लोज जाऊन असा ते बरे करते. Anyone who haven't had their dinner, requesting to go to the dinner counter immediately. In a flame. Mama said that every word was on my name. I'm the best you never had. If you think I'm burning out, I never am. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. I'm on fire. Come on, show some energy, guys. Come on. Show your best moves out there. Come on. Where's Bobby? Woo. There was a time I used to look into my father's eyes. In a happy home, I was a king, I had a golden throne. All the techno lovers Those there. days are gone. I want to see you moving. Memories on the wall. Anyone out for techno there? I hear the song. I want to see hands up there for the techno. Upon a hill across the blue lake, that's where I had my first heartbreak. I still remember how it all changed. My father said, don't you worry, child. See, heaven's got a plan for you. Don't you worry I haven't seen Baba dancing. What all need? Is it the music? Come on.